तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांची सौम्या मिरळता थोडा मौनान तुका लब्धता कत्या काळजान मंदिरा तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांची सौम्या मिरळता थोडा मौनान तुका लब्धता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या समी आज जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी वो आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावन आणि बहिण्यानो देवान आमकां रचलां ताज्या सारक्याचे आनी सुरपायाचे वयमू आनी देवाचें सारकें कितें स्वरूप कितें म्हणल्यार आमी जाणा देव पवित्र भाग्यवंत नितळ निश्कळ निर्मळ वयमू पूण तें सारकें आमचें तें उरलांगी देवाच्या सारक्याचें आनी स्वरूपाचें जावन देवान तुका म्हाका आमकां रचलां पूण तें सारकें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उरलांगी उरोंक ना कित्याक उरोंक ना पातका वरवीं तें आमचें जावन नाश जालां देखून तें परत जोडी जैतर परत आमी पळयतपण आपणाय जैतर पातकांचे स संदर्भ आमी सुकयचे मात न्ही पाताक आदारूंक मेळचे अवकाश ह्या वातावरण ह्या परिसर ह्या इश्टागत ह्या संवसार हें आनी कितें संवसाराक सरी जाल्लें तें सकड आमी पयस करीचे त्या दळा मात्र आमी नितळ निश्कळ निर्मळ भगवंतपणी पवित्रपणी जियोंक साध्य जाता देखून तसलें जिवीत जियोवच्या खातीर आमी कृपा मागया आनी येदोळ पर्यंत तसलें जिवीत जियेनासतना पातकांत सांपडोवन पाताक आदारलां तर देवा लागच्यान एकामेका लागच्यान बोक्साने मागया आनी मुनी हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव विसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संवसार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सरपदुदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां सोसणेच्या जिविता पावो आमेन सौम्या काकळूत कर सौम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सौम्या काकळूत कर सौम्या काकळूत कर महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देन वाजता तुझ्या दूर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता सोमिया देवा देवाचे श्रेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकळूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू
Jesu Krista. Eklos tu povi, eklos tu Ishwar, eklos tu Parameshwar. Amen, amen, amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या भाऊ मंगळ बापा जसो तू सर पवित्र तशें आमी तुज्या भुरग्यांनी संपूर्ण तरान पवित्र जावंक आनी भगवंतपणी जियोंक आमचें तें कितें उणेपण आसा शुद्धपण आसा तें तुज्या उतरां मुखांत तूं कांड आनी आमकां नितळ कर. हे मागणें आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे. रायाचे पयलें पुस्तक अध्याय 19 9 to 16. First King chapter 19 9 to 16. रात सरचे खातीर तो थंय एका बुयेरांत भितर सरलो. तेन्ना सरेस्पाचें उतार ताका आयकूंक मेळ्ळें. एलिया, तूं हांगा कित्या आसाय? ताणें जाप दिली, हांव सरेस्परा दळबराच्या देवा पासून उर्बेन भरला. पूण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो सांडला. तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तलवारीन जिशी मारल्यान. हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. सरेस्परान ताका म्हळें, भायर सर आनी सरेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सरेस्पोर ते वाटेन उतरोन गेलो. सरेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपाचो चुरो केलो. पूण सरेस्पोर जड वाऱ्यान नातलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. पूण सरेस्पोर भुंयकांपी ती नातलो. भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो. पूण सरेस्पोर उज्यान नातलो. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. ओ आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो बुय्यारान भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हळें, एलिया, तूं हांगा कित्या आसाय? ताणें जाप दिली, हांव सरेस्परा दळबराच्या देवा पासून उर्बेन भरलां. पूण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो सांडला. तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तलवारीन जिवशी मारल्यान. हांव एकलो मात उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. सरेस्परान ताका म्हळें, दामास्का लागीं आसल्या अरण्या फाटीं वच. थंय पावतच हजाहेलाक आरामाचो राय कसो अभिशेक कर. उपरांत निमकीच्या पुता जेहूक इस्रायलाचो राय कसो अभिशेक कर आनी तुज्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल महोलाच्या शाफटाच्या पुता एलिशाक अभिशेक कर. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्ताचे जय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्ताचे जय. क्रिस्ताचे जय. हालेलुया. क्रिस्ताचे जय. हालेलुया. क्रिस्ताचे जय. हालेलुया. क्रिस्ताचे जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामाथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 5 आणि वळ 27 32 पर्यंत. सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 5 वर्सेस 27 to 32. प्रद्वारा विशांत शिकवण. प्रद्वार खरी नाका म्हणून पूर्वजां सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोटे आशेन एका स्त्रीचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो दोळो, तुजो उजवो दोळो तुका बदकाक वडटा जाल्यार तो कुंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड कोणान घालन काडून घेवचे प्रास तुजो एक विश्व तुवें होगडावन काडून गेलो अदीक बरें.
तुजो उजवो हात तुका पदकाक वडटा जाल्यार तो कातन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कुडीम कोंडाक वेचे प्रास, तुजे कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन कान गेल्लो अदीक बरें. ह्या शिवाय अशें सांगलें आसा, कोण तरी आपल्या बायलेक सोडतात आनी तिका वेगळा सार पत्र बरोवन दिसय. पूण हांव तुमकां सांगता, व्यभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्रदवारीन जावं कारण जाता. जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रदवार आदारता. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. देवाच्या उतरा मुखांतर जिवीत जोडूंक जेजूस अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, कालच एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. एकलो धाकटो भुरगो आपल्या बापायक म्हणटा, डॅडी डॅडी फेसबुकार तुजें फ्रेंड आसा पळय, त्या फ्रेंडा कडेन तूं चॅट करताय पळय. ते आनी कोणी न्ही डॅडी, ते कोण म्हाका गोत्ता आसा म्हणालो. तूं गोत्ता आसा कशें रे? हांवें फेसबुकार 8 ID केल्यात. त्या आयडीन ती एक तूं कॉन्टॅक्टर आसा पळय, ती चली कोणी न्ही, हांवूच म्हणालो. बापय पुता कडेन चाट करना आसा, कितें म्हण चिंतून हाज्या पयलें बरें करून बाबा स्टॅनीन तुमकां दोळ तयार केला. आनी थोड्या दिसां पयलीं आनी एक व्हिडिओ ल्हानसो हांवें पळयल्लो. एकली सोबीत चली बरी करून सोलोवन येताना फाटल्यान एकलो सोलो लायन मारता फाटल्यान. लायन मारून मागीर मुखार वेता वेतान ताका कशी रावयची न्ही, ताळयो पेटून हाय म्हण रावयता. ती गोवन पळताना वयो एक सबडी शर्मेता. कित्याक फाटल्यान सोबीत आसा पूण मुखल्यान विद्रूप आसा. तशें भाव भयणीनो, आमी पळोवन पातकांत पडटा. आमी पळोवन पळोवन पातकांत पडटा. पूण आज हांगा सकाळीं देवाक अर्गां दितना जायत्यांनी उक्त्यान सांगलें, कसली जिणी आसली पयलें आतां कसली जिणी जियेतात म्हणलें. एका भयणी उक्त्यान सांगलें, राग हगे मोसो जिद्द परीकपण सगळें कुसाडाय आसली, पूण आज ते सकट ना बदला. रागा बदलाक मोग आनी परीकपणा बदलाक बोक्सांनी सोसनी काय पळ्यांनी. आज हें जिवीत तुका लाभलां तर आमी खंय तावन खंयसर पावल्या. पूण ताज्या पयलीं आमचे अंतस्करणाची एक ल्हानशी झडती करूंक आज आमकां अवकाश सगळ्यांक. पातकाचे संदर्भ सुकयजे म्हणून देवाचे उतर आज तुका आनी म्हाका आमकां उलो दीत. कसले संदर्भ? आमी पातां कित्याक करता? एवेन कित्याक पातां केलें? एवेन कित्याक पाताक केलें? आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत वचो 3 वर्स 6 आनी 7. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 3 वर्स 6 and 7. स्त्रियेक त्या रुखाची स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण रुचीक म्हूण दिसली. 2 दिसां पयलें म्हाका एक व्हिडिओ आमच्याच सैऱ्या मदल्या एकल्यान म्हाका धाडला. आनी ताजे बरें एक तोट आसा ते, आनी तोटांत बरीं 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 फळां आसात, नमने नमनेची फळां आसात. आंबे मात्र न्ही, चिक्कू मात्र न्ही, लिच्ची मात्र न्ही, आनी कालें मँगोस्टीन आसा, आनी कालें रांबोटायन आसात, आनसां आसात, सगळे नमने नमनेची फळां आसात. आनी 4 जाण ह्या जागो थंय गेल्यात कॅमेराकांनी. आनी गेल्यात मात्र न्ही, ताका मेळोवन गेल्ल्या वेळार ताणें बरो करून ज्यूसी दिलो ताज्या, बरे बरे आंबे खावंक दिले, बरें करून मात्र न्ही बरीं बरीं फळां ती फळां म्हूण सांगून उक्ती करून सोडून ताका खावंक दिली. खातां खाताना एक एकल्या पाद्र्याबाची एक कितें म्हणटात तोंडार पळयजें. केल्ल्या उपरांत रुच पळयल्या उपरांत तुमी पळय रांदून मिटयो मारतात. हांगा येवेक कितें जालें? स्त्रियेक त्या रुखाची फळां स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण खावंक दिसली. त्या पाद्र्या बांकी बरी सर फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली. तांणी केली मात्र न्ही, व्हिडिओ केलो आनी संवसाराक कितें दाखयलो, तुमी काय जे म्हणून. आनी तुमकां कितें दिसता त्या दाळा?
तुम्ही खातात मात्र नाही व्हिडिओ करणं आणि काय सेल्फी काढणं हेरांकी धाडटात ते धाडतांक काय हा काय म्हणून जाता मात्र नाही वश्या म्हणून जाता वय मू पोळ्या म्हणून जाता वय मू ऐक काय म्हणून जाता वय की नाही आम्ही फटवण पडल्या आणि हेरांकी आम्ही पट येता आज देखून स्त्रियेक कित्याक ती दिसली हे देखून रुचीक म्हूण दिसली आणि तो रूख पळोवंक सोबीत हा पळोवंक सोबीत सोबा विशयान तोडल्यार बाबा स्टॅन सांगलें न्ही रूख सोबीत जागो सोबीत घर सोबीत सैली सोबीत चेडो सोबीत तुम्ही आसा नाकात हांव सेमिनारीन शिकतना जायतीं जाणां ती येतलीं म्हळ्यार हांव पुणा आसतना थियोलॉजी करतना सुमार जाणां आमची मंगळूरची ती आसात पुणांत ती आमकां मेळूंक येताली ह्या ब्रदरची त्या ब्रदरची त्या पाद्रापाची ह्या पाद्रापाची वळख तांकां आसताली देखून खंय पळोवंक येताली मेळोवंक येताली आनी कदाळ म्हणटाली तूं काल्याक सेमिनारीक गेलो इतलो सोबीत आसाय तो म्हज्या चेडवाक मेळटो आसलोय न्ही म्हणटाली सेमिनारीन ती येवनी आमकां ब्रदर जावन आसल्यांक तशें सांगताली तूं कित्याक सेमिनारीक गेलोय म्हज्या चेडवाक एक सोबीत न्हवरो म्हणे मेळटो आसलो न्ही म्हणून पळयतना सोबीत दिसता मात सबाय पळोवन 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 मागीर न्ही आमकां आमचें करून घेवंक जाय न्ही तुमी पळय बऱ्यो बऱ्यो वस्तू दवरल्या सोबीत वस्तू न्ही तुमचे करून दवरूंक ना ते जागृत कर न्ही सांबाळून तुमच्या स्वाधीन कोणाक दिवंक कशें व्हरता ते दिसली मात्र न्ही कितें करता ती आणि जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशूंक योग्य जाल्लो म्हूण भोगलें. आशेक योग्य जाली आशा आसे दुःखादा आशा जावन आसा तुज्या दुखाक आशा आमच्या दाळंग वस्ते रितीर वेळार सांगचे आशा म्हळ्यार इंग्लिशान म्हणटात डिझायर डिझायर लिड्स यू टू डिस्ट्रक्शन म्हणजे तुजी आशा म्हणली तुजे सत्यानाश करता देखून तुका आनी म्हाका आमकां आसा जी एकूच आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवे सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवे सदांच रावचे एकच म्हजी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही एकलो येतलो चलोन चलोन वेतलो वेताना ताका आंब्याच्या रुखाचे कितें म्हणटात तोट दिसले आनी तोटांत बरे एका रुखार बरे बरे पिके पिके आंबे दिसले पिके आंबे पळयल्ले कोणे दोळ्यांनी आंबे पळयले दोळ्यांनी पळयल्यार तो तोंडाक येता ते दोळ्यांनी तांबे पळयल्यार आंबे तोंडाक येता ते दोळ्यांनी पळयले म्हणून कितें पांय चातूर जालो पांय चातूर जाले रावूंक जावंक ना पांयान आपोवन व्हेलें खंयसर रुखा मुळाक आपोवन व्हेलें दोळ्यांनी दाखयलें पांयांनी आपोवन व्हेलें आपोवन येलें कितें पांय कितें कुंटून दिता ते तुज्या तोंडाक पांयांनी आपोवन येलें म्हणटना हातांनी की चातूर जाले हात रेडी जाले कितें करूंक काडूंक आतां हातांनी काडले हात खाता ते कवचे कोणे हातांनी काडले मात्र न्ही दिले तोंडाक चाकलें कोणे रूस पळयल्ली कोणे बरी करून रूस पळयली तोंडान पूण भरलें तोंड की पोट भरलें तोंड की पोट पोटांत बरें तोंडान केलें पोटांत भरलें पोटांत भरलें म्हणटा बरें बरें काडटा काडटा काताना मालीन पळयलें आंब्या रुखाचे आंबे सोन काताय म्हणून व्हडलें बेतान सरसरीत फाटीक सरसरीत मारलें खंय मार केलें कोणे पळयलें कोणे आपोवन येल्लें कोणे काडिल्लें कोणे साकरलें कोणे भरलें कोणाचें पोट मार कोणाक पूण निमाणें रडलो पळया न्ही कितलो आमचो एक अर्थ आसा न्ही कोण खाराण ताका मागीर आसा मोरान पातका कोण खाराण ताका आसा मरण ना तारण देखून तो रोमाकारां पयल्या पत्रां 6:20-3 सांगता रोमन्स चॅप्टर 6:23 पातकाची मजुरीत मरण म्हणटा देवाचें उतर ऐका पातकाची मजुरी मरण पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूतय आमकां लाभलां ते ससनाचें जिवीत पूण आमकां हांगा आसल्यांक वय आमी पातकांत आसल्या पूण कोणें सोडयलां
कोणे सुटयला कोणे सुटका दिल्या पातकातावन सुटका देव संसाराक आयलो पातकातावन सुटका देव संसाराक आयलो सर्गीचो तो दारवटो आमकां हुक्त केल्लो सर्गीचो तो दारवटो आमकां हुक्त केल्लो हालेलुया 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 हाले तुगनी आशा म्हणली जावन आसा कारण तुज्या म्हज्या आमच्या पातकाक डिझायर इज द कॉज ऑफ एवरी डिस्ट्रॅक्शन देखून हांगा अवस्थे रेत्रा वेळान सांगचें पाताक पाताक म्हण इंग्लिशान कितें म्हणटात सिन स्पेलिंग एस आय इन एन न्ही सो आय SIN मोदलें अक्षर आय आय म्हळ्यार आय गे आई म्हळ्यार हांव न्ही गे हांव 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 तुजें तें म्हजें तें हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप सडटाना वाडटाना आनी भरताना आमी कितें जाता हंकारी जाता वय मू हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप आमचें तें सडटाना आमी कितें जाता हंकारी गर्वी जाता वय मू हंकाराक इंग्लिशान कितें म्हणटात प्रायड मोदलें अक्षर प्रायड म्हणल्यार शब्दान मोदलें अक्षर आई म्हळ्यार हांव म्हणजे तें हांव म्हजें म्हाका म्हणल्यार चिंताप जाता म्हजो हंकार गर्व सडटा देखून सैतानान लुसिफरान तेंचो हांवूंसो देव म्हणून दाखयलो हंकार देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेकार तुजी जानवाय जाली तुका मारेकार मोतींतल्या गर्वान घाला तुका धरणीर चिंतलें तुवें सर्गार हांव सोडतलो देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो आंजा सवें बसून राज म्हजें मोडा वयर देवा भोरी हांव सोंपतलो हांव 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 देखून हांव म्हणलें सडटाना गर्व अहंकार न्ही आनी तेदाळ जाता तुजें जिवीत हंकारान भरलेलें आय इज द सेंटर ऑफ प्रायड हंकार बरयलो मनीस कितेंय करता कितल्योय फटी मारता ताका कांय कांतवणी ना न्ही हंकारी मनीस कितल्योय फटी मान कितल्यांक की अन्याय करन अनित आदारन दैत्यांक लुटून जियेता वय मू फोट म्हळ्यार इंग्लिशान लाई मदलें अक्षर मारच्यो कोणे फटी फटी मारच्यो कोणे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप सडटाना आमी कितल्योय फटी मारता फटी मारून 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 म्हजी खुशी करून करून न्ही म्हाका तुजो अहंकार दाखोवन दाखोवन हांव जियेता घट्ट घोटून जियेता बरें कन्न दिसाक दनपार सांजेर म्हण ना केदाळे घोटून घोटून पियोवन हांव जियेता म्हज्या पयशांचेर तूं कोण गो तोंड दाम गो म्हणटाय कोणाक आनी कोणाक न्ही पियोवन तोंड दाम म्हणटाना मागीर कितें जाता पियोवन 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 तूं ड्रंकड जाताय ड्रिंक म्हळ्यार सुद्दां मदलें अक्षर कोणाचें पियेताय कोणाच्या पयशांनी पियेताय तुज्याच पयशांनी गी हांव म्हज्या पयशांनी म्हाका जाय जाल्यार बरी पियेता म्हणटा म्हजें तें आई म्हणलें तें वाडटा आनी सडटा ड्रिंक पियोवन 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 हांव दुकरा बरी लोळटा दुकरा कितें म्हणटात इंग्लिशान मदलें अक्षर तरी कोण तुका दुकोर करता त्या वेचीक पुताक दुकोर केल्लो कोणें ताज्याच कुशेन अहंकारान ताज्या आशेन वय मू वय की न्ही दुकरा बरी लोळटाय मात्र कोणी लागीं आयल्यार कितें करताय सैताना बरी तांच्या आंगार पडताय सैतानाक जपनीज भाशेन ऑनिडा म्हणटात मदलें अक्षर परतून आई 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 हांव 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 न्ही आंगार पडताय मात्र न्ही हातान सुरी काण घेताय सुरयेक इंग्लिशान कितें म्हणटात मदलें अक्षर सुरी काण येवन काले एप्पल कातरताय की हे आनी काले भाजी कातरताय की घालताय ताच्या अर्ध्याच्या गुडाक आनी ताका जिशी मारताय क्रायम आदारताय क्रायम क्रायम म्हणटात इंग्लिशान वय अपराध मदलें अक्षर हे क्रायम आदारून तूं कितें पातकाक आदारताय पातकाचें मदलें अक्षर आई पूण ह्या सर्वांक कारण कितें तुजी खुशी करूंक तुजो अहंकार दाखोवंक या तुका जाय जाल्यार बरी पियोवंक तुका जाय जाल्यार बरी हें दुकरा बरी जियोवंक तुका जाय जाल्यार बरी दुस्मानकाय दवरून हेरांच्या आंगार पडूंक कारण कितें तुजीच आशा पयशांची आशा दुडवाची आशा पदवेची आशा पदवे आनी काल्यार खंयची खंयची आशा आनी आशेक कितें म्हणटात इंग्लिशान डिझायर मदलें अक्षर आई न्ही यस आई
कित्याक 6 अक्षरां डिझायर म्हळ्यार वय मू इशिल्ल्यान 2 तिशिल्ल्यान 2 मदली येस आय म्हळ्यार हांवूच म्हज्याच कुशेन म्हाका जाय जाल्यार बरी पूण ह्या डिझायरा वरवीं आशे वरवीं आमी पथकांत पडोवन पडोवन पाताक आदारतना ह्या पथकांत आसलें आई काडा त्या जाग्यार ओ घाला हें सिन्न आसलें कितें जाता आई म्हणलें काडा तुकाच तुवें थंय दवरच्या बदलाक तो जागो कोणाक करून दिया ओ म्हळ्यार संपूर्ण कोण संपूर्ण देव मात्र संपूर्ण वय मू ना सुरवात ओ म्हणल्या अक्षराक सुरवात आसा ओ म्हणल्या अक्षराक आखेर आसा अंत आसा आरंभ आसा सांगा खंय पयलें खंय मागीर म्हूण सांगून जाता तो कोण जावन आसा जेजू तरी आई काडून वो आयल्यार सिन्न आसलें कितें जाता सान्न म्हळ्यार तूं आनी हांव आमी देवाची भुरगीं जाता जोच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 3:4 तावन ऐका 8 पर्यंत जॉन 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 4 to 8 ऐका पातक करता तो पाता हरयेक करता तो मनीस धर्मद्रोही जाता धर्मद्रोही जाता पातक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचे म्हळ्यार न्ही देवाचे कायदे पाळच्या बदला तुजी खुशी करताय पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्यांक विरोध वेचे पातकां काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो देखून हांगासर ओडोल जायतेने मागलें न्ही की हांव कशी आसलें कसो आसलो आज हांवें जिवीत जोडला म्हाका सत कळीत जाला सगळें म्हज्या कोटा म्हजो घोव हांव म्हजी भुरगीं सकड आमी एकवटांत आसा मोगांत आसा मातनी जावचे उतार काणसांनी सांगलें एका भयणीन न्ही गी तें कितें कळ्ळें कवाचें रक्षा कवाचें कितें म्हूण सांगलें सैतान हाडटा त्या कुतांत येता पयस सरा जेजू दिता तें रक्षा कवच तुमी आसा सत जावं दी तुमचे कमर बांद नीत जावं दी तुमची हृदय कावाची आनी समाधाची सुवार्थ परगट करचे उर्बा जावं दी तुमच्या पांयांचे मोचे मात्र न्ही भावार्थाची ढाल घेया तुमचे शिरास्त्रान कितें तुज्या आत्म्याची बादशावी जावं दी तुजें शिरास्त्रान मात्र न्ही पवित्र आत्मो दिता ती तलवार म्हणजे देवाची उतार जावन ती तुमच्या हातान पळया न्ही आज कशें आमचें तें बदलवान आयल्या देखून हांगा कितें वाचलें 25 वळ पातकां काण उडोवचे पातकां खातीर कान उडोवच्याक क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणा क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणा देखून आमी पथकांत आशिल्ले हांव पथकांत पडुल्ले हांव म्हजें म्हाका म्हणलें तें चिंता दवरून आमी जियेल्ले हांव पण आज जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या घरा आयिल्ल्या वरवीं कितें जालां जाकेवाच्या घरा जेजू आयलो ताचें तें बदलावन आयली की ना लुकाच्या वांजेलांत वसर 19 आनी वळ 5 तावन ऐका जेन्ना जाकेवाच्या घरा ह्या जाकेवाच्या जिवितांत जेजू प्रवेश जालो जाकेवा थंय कसली बदलावन जाता ऐका लूक चॅप्टर 19 वर्स 5 to 9 त्या जाग्यार येवन पावतच रुमडीच्या रुखार बसला जाकेव कुंटा पासकू जेजून आपली दिश्ट वयर लायली लायली आनी ताका पळोवन म्हळें म्हळें जाकेवा वेग्गी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय म्हळें न्ही तुमगेर येजय मात न्ही तुमगेर येवन रावा जाय आनी त्या दाळा जाकेव कितें म्हणलो ना तुका पळोवंक मात हांव रावलो तूं वच तुज्या वाटेन हांव येता म्हज्या वाटेन म्हणालो की कितें म्हणालो जाकेव सरारा देवोन आयलो सरारा देवोन आयलो आनी व्हड संतोषान ताणें जेजूक स्वागत दिलें म्हळें न्ही की जेजूक तूं संतोषान स्वागत करताय त्या कितें जाता हें पळोवन तो पातकी लोक गुणगुणता न्यू लायफाक गेला लोक गुणगुणता जाकेवाक जेजूक स्विकार केल्ल्या ह्या जाकेवाच्या घरा जेन्ना जेजू आयलो लोक गुणगुणतालो बाबने आनी तुमी त्या लोकांच्या गुणगुण्याक आयकोन तुमी आज जेजूक तुमचे थंय येवच्या जेजूक तुमी आज निराकरशिला पळया न्ही जाकेवाकी तो सरारा देवोन येता लोक गुणगुणोवंक लागलो पूण जाकेव पूण लोकांच्या गुणगुण्याक जाकेव कांयच सकटा हुजीर उबो रावून तो कांयच ताका कितें म्हणटात चीत दिना बदलाक तो सोकडा म्हाका उबो रावता आनी कितें म्हणटा पळय सोमया पळय सोमिया म्हज्या आस्तींतलो अर्दो अर्द वांटो वांटो हांव दुर्बळ्याक दुर्बळ्यांक वांटतां. दिता आनी कोणाक हांवें कांय लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पळया पाटी दितां. बदलावन पळया जेजू आयिल्लीच आस्त म्हाका नाका ग्रेस्काय म्हाका नाका दोडू म्हाका नाका जागो म्हाका नाका संवसार म्हाका नाका आनी अन्याय करूंक नाका लुटूंक नाका कोणाचे म्हाका फारूंक नाका बदलाक आसून अर्द वांटो दुबळ्यांक वांटता आनी कोणाकी हांवें कांय वायट केलां तर 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां. पळया न्ही आनी ताका जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक आज बाचावी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जेजू खरें आयला तर असली बदलावन जायचे भाव ना जाल्यार तुमी हांगा रितीरेक शुक्रासनार येवन कांयच फायदो ना बदलावन जायचे संवसारी बदलावन न्ही ही बदलावन जाकेवा थंय जाल्ली बदलावन
देखो हांगा जिनी बदला म्हणल्या विशयान आमी हांगा शिकोवन दिता वस्ते रेत्रे वेळार ही बदलवन जायचे स्वामी देव म्हज्या घरा जाय स्वामी देव म्हज्या घरा स्वामी देव म्हज्या घरा जायलो राय सर्गीस म्हजो नाका संसार नाका आज तर बदी ग्रेस काय खंयची आशा नाका पळय कस जायची ही आशा म्हज्या जेजूसवें म्हज्या जेजूसवें रावा जायत ताका हांवें आयका जायत ताका हांवें पळय जायत ताजे सवें जिये जायत ती जायची तुजी आनी म्हजी आमची आशा आनी त्या दाळा फाटी आतां 1 John chapter 3:5 त्या दाळा कितें जाता पातकां काण उडोवचे पातकां कान उडोवच्या क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात पळय न्ही जाकेवाच्या जिवितांतली पतकां ताणें खान उडयली जाकेवाक नवी जिणी ताणें जोड दिली मुखार ताचे ते कसलेंच पातक ना आनी जेजू थंय कसलेंच पाताक हांवें हाज्या पयलीं सांगलां संवसार जायते धर्म आसा जायते धर्माचे वडील आसा जायते व्हडले व्हडले आसात पूण पळय जेजू थंय एकच एक पाताक म्हणलें ना उरलें तें देखून ताणें सांगलें जेजूक मात मुखार दवरा धर्माक न्ही जातीक न्ही खंयच्याय कुळयेक न्ही खंयच्याय मनशाक न्ही ताचे थंय पाताक म्हणलेंच ना ताचे सोबे जियेतलो कोणूच पातक करिना ताचे सवें जी येतात ते तूं पाता करिनाय संवसारा सवें जी येतात तर पाता करतात ताचे सवें जी येतेल्या कस दूख नासतना सोसनाच्या ससना खंयचे कांतार ते तासो मोग तो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मिनतलो क्रिस्तास ताचे संगी जी येतेल्या कन दूख नासतना ससनाच्या ताचे सवें कोण जियेता ताचे सवें कोण रावता तो पाता करिना कोणा सवें जियेताय आज लोक हांगा येता पळय घडयेक त्या सकाळ सांज तुमी सवें आसात तुमी सांजे 4 वरां उपरांत कोणा सवें आसात 4 वरां उपरांत कोणा सवें आसात संवसारा सवें गी इश्टां सवें गी तुज्या मोबायला सवें गी या तुज्या टीव्ही सवें गी तुज्या मॅचा सवें गी या तुज्या बुकां सवें गी आनी मुखार आयका पातक्यान क्रिस्ताक देखोंक ना पातकी क्रिस्ताक देखाना देखोंक सकना पातक्याक ताची वळोखी ना आनी पातकी मनशाक क्रिस्ताची वळोखी ना वास मुखार भुरग्यानो कोणेय तुमकां फटयन अशें सत्राय करा देखून पळया न्ही पातक्याक क्रिस्ताची वळख ना आनी कोणाक क्रिस्ताची वळख ना ते पातकांत आसात पातकांत जी येतात मुखार एक आयका मुखार जसो क्रिस्त नितीवंत तसो जो कोण नितीन जियेता तो नितीवंत जो कोण पातक करता तो देवसार असो. देवसार असो हांगा क्रिस्त असो आनी देवसार असो 2 पंगडात पूण आमी कोणाची जेजू सवें जी येता तर आमी क्रिस्ताची पातकांत जी येता तर आमी देवसाराची पाता करता तो देवसार देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी सुरवेर तावन पातकी देवसार सुरवेर तावन पातकी पूण देवसाराची कामां देवसाराची कामां नास करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो देखून तुका आनी म्हाका आमकां नाडिल्लें जावं परत तुका आनी म्हाका आमकां कशें एक नाडिल्लें दिसलें आतां घेतलें आमी हाका हाच्या शुभ वर्तमानेक दाखयलें दोळे म्हज्या कशें कोणें सांगलें न्ही येवेन पळयलें लुक्कुड तिका रुचीक म्हूण दिसलें बुक्कुड तिणें काडलें आनी केलें कुक्कुड केल्ल्या उपरांत ती सांपोडली ताज्या संकळीत ते दळा हुक्कुडू लुक्कुडू कुक्कुडू बुक्कुडू हुक्कुडू आतां समजलें तुमकां आनी उक्कुड बुक्कुड किक्कूड करतना काल समजनासलें तुमकां तिणें पळयलें तिका रुचीक म्हूण दिसलें मात्र न्ही पाटी आतां उत्पत्ती ग्रंथा वचो 3:7 देखून ताचे एक फोळ तिणें काडलें आनी खेलें उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें पतीकी तिणें दिलें तुवें मात केलें न्ही तिणें पतीकी दिलें दोगांयनी केलीं आनी
तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले ते दाळ तांकां कळ्ळें करूंक नजो जाल्लें आमी केलें. देखून आज भाव भयणीनो आतां फाटी येया आयच्या शुभ वर्तमानेक माते असो शुभ वर्तमान आवस वर 5 वोळ 27 तावन 31 पर्यंत 32 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 27 to 32. प्रद्वारा विशान शिकोवन देखून येवो आतां प्रद्वार कित्याक मुखार आयको मेळटलें असल्यो करण्यो कित्याक पातकाच्यो करण्यो आतां प्रद्वार मुखार दवरला तुज्या मुखार प्रद्वारा विशयान शिकोवन प्रद्वार करी नाका म्हूण पुर्वजांक सांगले तुमी आयकलां. पयलें तावन आयलां तें सुरवेर तावन आयलां पुर्वजां तावन तें आयलां करी नाका म्हणून. पूण हांव तुमकां सांगतां जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता खोट्या आशेन दिश्टीन केल्लो प्रद्वार आशेन केल्लो प्रद्वार ह्या मनान चिंतून केल्लो प्रद्वार. हांगा पयलें चरित्र मंदिरान देवाच्या उतर दिता गुंडायेंत व्हरतालो साबार जाणां चिंतात प्रद्वार म्हळ्यार काल एका गडयेचें काल कुडीचें सूख बगून गेलो म्हण न्ही हर एक घडी आदारचो प्रद्वार चिंतना न्ही. तुज्या कितें म्हणटात इंग्लिशांत तुज्या मोतींत तुवें इमॅजिनेशन या कितें म्हणटात परतन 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 तेंत चिंतून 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 काल्पनीक दोळ्याच्या दिश्टीन पळोवन पळयल्या तक्षण वडोल एवे कितें जालें बरें दिसलें मात्र सोबीत दिसलें. देखून आज चिंतनांनी केल्लो प्रद्वार दिश्टीन केल्लो प्रद्वार मात न्ही उलोवण्यान केल्लो प्रद्वार ह्या तुज्या मनांत तुवें भोगून केल्लो प्रद्वार तुज्या काळजांत ती भोगणां उपजोवन तुवें केल्लो प्रद्वार. घेवन तेजेर म्हणटा कितें म्हणटा ती वळवास पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण खोटे आशेन खोट्या आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. खोटी आशा आज देखून सबार कुटुंबां देसवट जावंक ह्या सबार गोबायलांचो संबंद तुटोवंक कारण दिश्टीनी गेल्लो ह्या खोट्या आशेन. देखून ती खोटी आशा तुज्या मनांत खोटी आशा तुज्या काळजांत खोटी आशा तुज्या जिणयेंत तुजो संबंद तुटयता. पयलें तुजे सगळे संबंद तुटयता वडोले सांगला तुजी कूड जावन आसा कूड मोजी देवाचें मंदिर मन मोजें शांतीचें बंड खळजान मोज्या करता बेडा आत्म्या दे. ह्या कोरिंथांना पहिल्या पत्रां स्वर 16 वळ 19 आनी 20 1 कोरिंथियन्स 16 19 20 की 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 वर्स 19 20. तुमच्यो कुडी पवित्रात्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणांत घे तो स आत्मो तुमचे ते वस्ती करता न्हय. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्हय. पळया न्ही आमच्या कुडीचेर अधिकार कोणाक पदवी कोणाक सबारपटी हें आमकां कळीत ना. ही कूड कोणाचें मंदीर कोणाची आस्त कोणाचें देणे देखून ह्या कुडीचेर अधिकार पदवी कोणाक पळया न्ही. पूण जेन्ना आमी आमचीच कुशी करता ह्या कुडीचेर आमी आमचोच अधिकार ह्या पदवी चलयता. देखून समर्पण करतना संपूतना पयलीं आमी आमकां मागोवंक शिकयलें न्हिदोंक वयच्या पयलें तुमी म्हणटात की ना गे जेजू मोरीस जुजे कळ्ळें म्हजो आत्मो म्हजो जीव म्हजी कूड तुमच्या हातांत उपसून दिता म्हणून न्हिदोंक आसलें. पूण आज हांव तशें मागना. हांव न्हिदोंक वयच्या पयलें सोम्या म्हजी कूड म्हजो जीव म्हजो आत्मो तुज्या हातांत हांव दवरून हांव न्हिदोंक वता. तुंच सांबाळ. देखून खाल एक कितें वाचलें तें आतां तुवें जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुज्या काळजान तुवें पाताक आदार न्ही जाला जावं पुरो कुडीचो थंय संपर्क ना
तिथून पर्यंत तुझी इष्ट, तिथून पर्यंत तुझी चिंतना, तिथून पर्यंत तुझी उतरां, तिथून पर्यंत तुझी भोगणां देवाक मानू आल्लें आसा जय. कोणाक पळयल्या वेळार देवाचें तेंपलो तूं पळयताय. ओडोली गायले न्ही कोडी सो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाट करिनाका कोडी सो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाट करी. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्या. ताचे बरी पवित्रपण जोडच्याक ताचे बरी पवित्रपण जोडच्याक कणगे तुकाच तूं देणे व्हरतें कणगे तुकाच तूं देणे व्हरतें. कोडी सो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाट कर. पेल्याच्या कुडीचेर वायट दिसलाय नाका ताच्या कुडीचो फायदो जोडनाका. पेल्याच्या कुडीचेर वायट दिसलाय नाका ताच्या कुडीचो फायदो जोडनाका. मौनान तरी वायट तुवें चिंतल्यार मौनान तरी वायट तुवें चिंतल्यार जातलो तुज्या मौनान प्रद्वार जातलो तुज्या मौनान प्रद्वार. कोडी सो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाट कर. देखून जेजूच्या दिश्टीन तुवें पळयचें जेजूच्या उतरान तुवें हेरां कडेन उलयचें जेजूच्या बोगनांनी तुवें हेरां सगळें संबंद दवरचें. जेजू कशें हर एकल्याक कितें म्हणटालो भाव आनी आतां भावा विजयान म्हाका थंय भायर आयिल्ल्या वेळार मेळिल्ल्या वेळार सांगलें एक ल्हानशें उतार. पयलीं हांगा येवन मुखार बसतली आतां तीच कारण जाल्यार जायते हांगा येतले हांकां विंगड करूं. ती आमच्या ह्या एलन बायक मेळ्ळी खंय गो तूं म्हण आली खंय गो तूं. ही प्रायंत 60 वर्सांची ती प्रायंत 30 आनी 5 वर्सांची आनी मागण्याचें जमत येता आत खंय विंगड जावन पूण व्हडल्यान आपयता खंय गो तूं. भाव भयणीन जेजून कसलो संबंद दवरून सांगला. सामार्याच्या स्त्री लागीं तो उलयतना कशें उलयलो. जोन्स वंजेला वचो 4:19 जॉन चॅप्टर 4:19 कशें उलयलो जेजू सामार्याच्या स्त्रिये कडेन. स्त्रियेन ताका म्हळें सायबा तूं प्रवादी म्हूण आतां म्हाका कळ्ळें. 21 वळ 21 वास. जेजून तिका म्हळें जेजून तिका म्हळें म्हजें उतर सतमान बाये म्हजें उतर सतमान गो म्हळें. न्ही हांव कितें सांगता तें कर गो म्हळें. म्हजें उतर कितें म्हळें बाये म्हळें. न्ही लुकास वंजेल अवसर 12 वळ 13 तो न्हू एकलो येता आनी जेजू म्हणटा आमच्या आस्तीचो वांटो कर म्हणटाना ते ताजे कडेन कशें उलयता. तवळ जोम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो लूक चॅप्टर 12:13 मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक म्हज्या बाबाक सांग. जेजून ताका जाप दिली इश्टा म्हणालो. पळया एक संपर्क संबंध तूं आठापण आसा तूं तुज्या आत्मीक संगतींत तूं सोडत वेताना वाडत वेताना तुजो संबंध देवा कडेन पेल्या कडेन सारको आसतना अशें जाता. म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. म्हज्या ल्हाना भयण्याक कितें तुमी केलें म्हाका. आठापण आसा उतरांत आठापण आसा करो मोग बाबा बाये म्हणटाना. आमच्या कोंकणी समाजांत जावं पळय फॉरेनांत नांवान आपयतात बापायक आवयक सगळ्यांकी. पण आमच्या कोंकणी समाजांत कशें आपयता
बाबा माय आना माय ना पाय मम्मी महा डाडा पप्पा वय मू कित्याक म्हळ्यार आतां संबंद आटापून आसा भाव नाजाल्यार आमकां हेरांक कितें जाता खेळाची वस्त जाता हेरां आमकां कितें जातात खेळाची वस्त देखून तांकां तसलो तुजो मनोभाव आसता हांव कोणा पळयता म्हज्या भयणीक पळयता कोणा पळयता म्हज्या भावाक पळयतना देखून तो राहुल गांधीन म्हणलें न्ही कितें म्हणलें ऑल इंडियन्स आर माय ब्रदर्स अँड सिस्टर्स म्हणून म्हणलें की ना देखून तो आनी काजार जावंक ना काजार जाल्यार भयणी कडेन काजार जाल्यार बरी न्ही सांगचें न्ही म्हळ्यार सर्त एटिट्यूड म्हणटा आमी इंग्लिशान एटिट्यूड मनोभाव खंयच्या दृश्टेन तो पळयता तातूंत आटापून आसा नाजाल्यार तुका पातकाक पडटा ताका जायते फावटी सांगलां इश्टाक सांडा आनी दैवी कुटुंबान भावा भयणी बरी भावा भयणी सांगाता दिता ओ काजेजू हांव आयला आता म्हजे थंय हांव उल्हास वैभव तुजो देखून दैवीक मिसावान सुरू जावन 27 वर्सां हांवें तुमच्या मुखार दवरून आसा हांगासर ल्हान व्हड नाका अंकल आंटी नाका बाबा बाये बाबा बाये कसो आसा अंकल कसो आसा आंटी नाका बाय कशी आसाय बाबा कसो आसाय ते जाल्यार तुजो संबंद तुज्या उतरांनी अशें तूं कितें म्हणटा संबोधने म्हणटा आमी कळ्ळें म्हणल्यार दुसऱ्या कडेन उलयतना तुजो संबंद ह्या रितीन येना तुजी दिश्ट खोटी जायना तुजें उतार खोटें जायना तुजो मनोभाव खोटो जायना तुजी चिंतना खोटी जायना म्हळ्यार तुजी बोगनाय खोटी जायनात हें गरजेचें पाटी देखून तो जेजू म्हणटा तुजो दोळो तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडटा जाल्यार तुजे दोनी दोळे म्हणून उजवो दोळो पयलो उजवो खंयच्याक उजवो हात घट न्ही गे थोड्या आमच्या शांतीचो दावो हात घटके भोवशा दोळोय दावो दोळो घटकी म्हणून पूण जेजू सांगला तुजो उजवो दोळो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडटा जाल्यार न्ही गे दोळो पातकाक वडटा देखून केदार तुमी पळय ध्यान करतना आनी पुराय हें करतना एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो घोव आनी बायल बिचार तें पळय कदेलां सोडोवन दवरता न्ही बरें करून दोगांय आड पडल्यात एका कदेलार वो तें आराम चेर म्हणटात पळय आनी एका कदेला बायल मुखार तो आनीक येवन पुरा काडून नाताना बायल पळयता तिका न्ही घोवाक आनी घोवान कुलींग ग्लास दवरला घोवाने कुलींग ग्लास दवरल्यार वो कोणाक पळयता पळोवंक एकूच पटी ग्लास वयर करता हाजे दोळे धांपले आसात बायलेन वक्ल वयर करता ना हाजे दोळे पूण बायल तिशीन गेल्या वेळार हाजे कुलींग ग्लास आसल्यार देखून थोडी पयलें हेंच्या रेतेर मंदिरान कुलींग ग्लास दवरून हांगा येवन बसताली कित्याक कोताय ती न्हिदल्यार म्हाका कळोवंक नजो म्हणून ती न्हिदल्यार तुमी कोणी कुलींग ग्लास दवरल्यार आनी दवरूंक ना न्ही थोड्या फावटी कॅटरिंग आनी ऑपरेशन जाता सर्जरी जाता दवर नेया जायत की ना तुमची दुकां हेरांची दुकां जातात तूं रडटना मागीर हेरांय रडटात तूं हांगा कॅटरिंग एकालें कॅट्रॅक्ट जाला त्या जाल्यार मागीर आमकां हांगा बसल्यांक न्ही गे दवरा भियेनाका पूण हांगा देवाचें उतर जाता तुजो उजवो दोळो पातका कारान जाता जाल्यार तो कोंकून काड कोण गाडीचे खंय आनी पयस उडय आनी उडयचे खंय परतून दवरनाका काडून उडयल्लो लागीं आनी कोणी 2 दोळे आसून आनी तिसरो जाय म्हण आनी खंय व्हरूंक आसा 2 दोळ्यांनी पळयनातले पावनातल्याक पयस उडय आनी जेजू म्हणटा तुजी सगळी कूड एमकोणान घालून काण घेवचे प्रास तुजो एक विस्वो तुवें होगडावन काण ह्या घेतलो दोळ्या वरवीं सगळी कूड तुज्या कोणात घालच्या प्रास दोळ्या वरवीं सगळी कूड सगळो तुजो जीव सगळो तुजो प्राण सगळो तुजो आत्मा एका दोळ्याक वरवीं दोळो कारान मात्र न्ही मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता जाल्यार आवस्वर 9:40 आनी 2 तो नाही का मार्क चॅप्टर 9 वर्स 42 टू मुखार ऐका 51 मुसर जो कोण म्हाका सत मानतल्या वयर कितें बरयलां पातकाचे संदर्भ सुकय जे देखून पातकाचे संदर्भ सुकय जे जो कोण म्हाका सत मानतल्या ह्या ल्हानां पैकी एकल्याक पातका कारण जाता
ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून मादे तुझो दोळो तुझ्या पदकाक मात्र न्ही, तुझो दोळो हेरांच्या पदकाक कारण जाता जाल्यार यार तूं हेरांच्या पदकाक कारण जाता जाल्यार हे कोणें नडलें? हे कोणें नडलें? सर पर सैतानान. आदां कोणें नडलें? हे रुपार सैतानान वय मू. पण आमी सांगताना कोणें नडलें म्हणून? एवें नडलें. कोणें नडलें? सर्पान नडलें वय मू. हांगा हे सांगता कितें वाचलें तुवें? जो कोण म्हाका सत कोण मानता म्हाका सत मानता ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पातका कारण जाता. तूं या तुजे खंयची करणी तुजें उतार ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पदका कारण जाता तर ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. पण जेसून सांगली उतरां. आमी कितल्या जाणांक पदका कारण जावंक ना? आमी कितल्या जाणांक आमच्या साल समकण्या मुखांतर जावं पुरो आमी हेरांक आकर्शीत केलां जावं पुरो ह्या आमच्या उतरां मुखांतर ह्या आमच्या बुलोवण्या मुखांतर पुढे जायते दाखले दिले न्ही भाऊ असल्यानी पदका कारण जाता तसल्याक दांत्या फातर कोलो फातर दांत्या फातर तुमी पळयलाय. आतां दांत्या फातर सोदल्यार मेळना. एका पात्रावर आनीक पातोर मागीर ताका कुट्टी आसताली तांदूळ घालचो आनी बरें करून दांते सोलोवचे ताका बरो पिठो मेळटालो न्ही लाडूय मेळटाले. आतां कोणाचे दांत्याचे लाडू नात आतां पळय दांत काडचे लाडू आतां न्ही आतांचे लाडू केल्यार तितलो जोडायचो पातोर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. दर्यांत न्ही दर्याची गुडाय मस्त आसा. आनी तुजो हात तुका पातका पण कारण दोळो मात्र न्ही. कुणीचो हर एक विसो तुजो हात तुका पदका कारण जाता जाल्यार तो कातर नोडे. कातर उडय. पायक पदका कारण जाल्यार कातर उडय. थोड्यांक बारीक नाक कारण जाता तेन्ना येताना न्ही. आमच्या जेवणाक आतां कांयच रूच ना खंय ताका वास ना खंय आनी सांगलें फाल्यां येतलो वास म्हणून. आज गट्टी जेव दोळ्यांनी पळोवन काल्यां आसा कळटलें न्ही ती चिंतून जेव फाल्यां येतलो म्हळें. पूण पळया न्ही गे जाबार ती न्ही थोड्यांक खाली आयकल्यार पुरो मागीर सगळ्यो आयकूंकूच जाय. देखून हर एक विश्व आमच्या कुडीचो आमकां पदका कारण जाता. तुजो हात तुका कारण जाता जाल्यार कातन काड. 2 हात आसून एमकोणाच्या पालवानात असल्या उज्यान तुका उडोवचें प्रास. 1 हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्या की बरें. कितल्या की बरें. मुखार ऐका मुखार. आनी तुजो पाय तुका पातका कारण पुराय विश्वे जायते पडे तुमच्या उडासा काडला तुमच्या समजोन्या काडला खंयच्या कुडीच्या खंयच्या विश्व्यांक हाडाना तर ते विश्वे आमकां चड पदकाक व्हरतात. चिंतून पळया वैगिनिंगी पळया कुडीच्या खंयच्या विश्व्यांक हाडानात त्या विश्व्यांक कंट्रोल ना. देखून त्या वरवीं जायती पदकां दोळ्यांनी पोळेशें केलां कानांनी तोंडान उलयशें केलां कुडीक म्हज्या. आतां पयलें तेत्त दोळ्या मुखांतर तेत्त काना मुखांतर तेत्त जिबे मुखांतर देखून हांगा देवाची उतर सांगता तुजो पांय पात्र एकालें हाका पदका कारण जाता जाल्यार तो कातन उडय. 2 पाय आसून एमकोणाच्या उज्यान तुका उडोवचें प्रास. तोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्या की बरें. साबारपटी आमकां समजा हाका कित्याक विश्वे नात म्हणून न्ही. आतां साबार जण कुड्डे जावन जल्मातात बागी ते ताचो आत्मोबाचा जाला जावं बरो कुडीन तांकां दिश्ट ना आत्म्याची दिश्ट. जायते विडियो तुमी पळयतात थोडे आसात तांकां कुडीचे विश्वे नात थोड्यांक हात ना थोड्यांक पांय नात. पूण आज तांकां हेरांक तांचे समजोनी दिवच्या खातीर सत्राय दिवच्या खातीर आसले तर तो आज हें बरेंपण आदारतो ना. आसले तर तो असो विंगड देवान विसललो जावन आसतो ना. बदलाक संवसारी मनशा बरी तो पदकांत पडोवन आसतालो वायट आदारून आसतालो. आज कितले जाण हात आसले कित्याक येतात तालवारीकान येवन दिसता जायते तेंचे हात काततात वय मू. तसले हात ते दिनातले जाल्यार कितलें बरें आसलें देवान.
तुझे पांय तुका पातका व्हरता जाल्यार ते कातन उडय. आनी तुजो दोळो तुका पातका कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड. 2 दोळे आसून कोणाच्या उज्यान तुका उडोवचे प्रास, एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजान भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. नेंगी देखून आज तुज्या कुडीच्या विस्व्या मुखांतर तुका तुजो जीव मात्र न्ही, तुजो आत्मय तूं होगडायताय. कित्याक हर एक विस्व तुका पातकाक व्हरता. देखून आतां पाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक तुजो उजवो हात तुका पातकाक व्हरता जाल्यार तो कातन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड कोणाक वेचे प्रास, तुजे कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन काण गेलो अदीक बरें. देखून आज पळया न्ही कुडींत विश्वे आसात, पूण ते कशे आसात. तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीक दिल्ले विश्वे आज एक आनेकाक नाश करन आसात की या एक आनेकाक जीव दिवन आसात. पळया वाचता आमी कोरिंथकारां बरयल्या पत्रांत 12 वळ 14 तो नायका. 1 Corinthians chapter 12 verse 14 तावन कूड म्हळ्यार एकच सांदो न्हय, एकच सांदो न्ही. बागार जायते सांदे. पळया कशें कुडीक आमकां हांगा मुखार दवरन आमी कशें क्रिस्त सवे एकवटांत आसाचे. हर एकल्यान कॉम्प्लिमेंटरी म्हणटा आमी. हांवें तुज्या जिविताक तुवें म्हज्या जिविताक आमी एकामेकाक सहकार दिवन आसाचे. कशें कुडीच्या विस्व्यांक मुखार दवरून. कितें मुखार ऐका. पांय जर म्हणत हांव हात न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय. आज आमच्या कुटुंबांनी मात्र न्ही आमच्या जिणेंत अशेंच जालां. ती युनिटी फेलोशीप म्हणटा आमी, म्हळ्यार एकवट मोग मायपास शांती समाधान मात्र न्ही एकामेकाचो सोडतो एकामेकाचो हुस्को ना जाला. देखून आज आमकां देवाच्या उतरां मुखार शिकोवंक आसा. जर तर पांय सांगात हांव कुडीचो एक विस्वो न्हय, तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता. आनी कान जर म्हणत हांव दोळो न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय, तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता. सगळी कूड दोळोस जाल्ली जाल्यार आयकोनची सकत खंय आसती. निंगी सगळी कूड दोळस जाले जाल्यार बुळक्क करताले तुमी. पळय मास्टलेचो दोळो पळय काताना काडलो आनी बुळक्क गेलो निंगी. थोड्या मास्टलेचो दोळ म्हजे बरी म्हळ्यार जाले निंगी. दोळ आल्या पयले सगळी कुडूच दोळो जाले जाल्यार बुगोळा आमी पळय चेंडू जाते आल्या. आमकां फुटबॉल जावन वापरता की बास्केटबॉल जावन वापरता की वॉलीबॉल जावन वापरता की हे धाकटे आसले क्रिकेटा खातीर वापरता की सगळो दोळोच कूड जाल्ली जाल्यार सगळी कूड दोळोस जाल्ली सगळी जाल्यार कुडूच दोळो जाल्ली जाल्यार आयकोनची सकत खंय आसती. पळया निंगी अशें कितलें आमकां नियाळ गुंडाय नियाळ करा निंगी. त्या भशेन आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे मागीर थंय पाटी हांवें सांगलां न्ही एफेस घरा बरयल्या पत्रां 5:30 आमी हर एकल्यांनी जेजूस एकवटल्यार मात्र एकामेकाच्या एकवटांत आसा. एकामेकाचो सोडदोर एकामेकाचो मोग एकामेकाच्या गरजांत एकामेकाच्या हर एका कश्टा सुखा दुखांत आमी वांटेले जाता. भाव म्हण ऐका Ephesians chapter 5 verse 30. आमी ताचे कुडीचे सांदे. देखून कशें आमच्या कुडीचे सांदे कुडी सवय एकवटल्यात तशें आमी जेजूक वळखून जेजू सवय एकवटात जाय. त्या मात्र आमी पत्कावे न्ही. वडो सांगला न्ही ताचे सवय आसा तो पताक वडो आयकले आमी ती वळ परत्यान वास 1 John chapter 3 verse 5. पातकां काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. ताचे थंय कसलेंच पातक ना. ताचे थंय कसलेंच पाताक ना. ताचे सवय जियेतलो ताचे सवय जियेतलो कोणूच पातक करिना. तू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसाय तर पाताक करूंक तुका अवकाश ना. देखून क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे म्हळ्यार तशें. देखून हांगा 1 in Christ हांवें कित्याक तें तुमकां समजून चारीत 1 in Christ हांव कोणा सवय एकवटलां. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत. देखून सोम्या सवय एकवट जोडा जेजू सवय एकवट जोडा. आज जेजू सवय एकवटल्यार मात्र वडोलो बहिणीने आमच्या जेनेट सांगलें न्ही गो हांव आनी आमचे भुरगीं आमी सोम्या सवय एकवटल्या. देखून आज कुटुंबांत एकवट आसा मोग आसा शांती आसा समाधान आसा संतोश आसा एकामेकाचो हुस्को आसा. पळया न्ही हांगा आमी सेवेंत आसले कोणा सवय एकवटल्या. आतां हांगा विविध सेवा हांगा तुमी पळयतात वय मू देवाचे उतर दिवचे जावन दी वाचचे जावन दी गायन जावन दी हे संगीत जावन दी आतां ही वॉलंटियरी जावन दी विनोवणी जावन दी आनी हांगा आयिल्ल्यांक सुदासूंचें जावन दी सगळें नितळ करून सगळें वेळार तयार करचें जावन दी सकट कोणाचे सेवेंत आसात.
कित्याक सोम्या एकवटल्यार मात्र सेवा नाजाल्यार जायना. जेचे एकवटान आसल्यार मात्र ती सेवा. देखून जेचे एकवटान आमी नांव तर आमी कितें हांगा कामार घरा बरी, म्हाका दिल्लें काम हांव करता, तुका दिल्लें काम तूं कर. पूण सगळ्याच्या एकवटान आसल्यार ना, तुज्या उद्दारकते खातीर, म्हज्या उद्दारके खातीर, एकामेकाच्या उद्दारकते खातीर आमी वावरता. साबारपणी आमी चिंतना. वेळार आमच्या बाबा बेन्नान दिसाक 2 फावटी टांकीत उदक भरलेल्या वेळार मात सगळ्यांक उदक आसा ना वय मग नाजाल्यार ते वचून तुमी टॅप उक्तें करता, वाऱ्यान तुमचें तोंड दुयें. खंयच्यात टॅपान उदक येवच्या बदला कितें येता? त्या वाऱ्यान तुमी. काल एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो. फेस वॉश ओन्ली 10 रुपीज म्हणून. फेस वॉश ओन्ली 10 रुपीज. बऱ्यो बऱ्यो फेस वॉशाची येवन दवरल्या ताणें. दुसरी वस्तू बतली. हांव एकलो येता म्हातारो, म्हाका एक फेस वॉश दी म्हणून. वो बरें करून काडटा त्या सलूनांत आसलें आपलें उदकाचें आपलें स्प्रे काडटा, बरें छिक करता आनी तुवाल्यान पोसता. आयत 10 रुपया दी म्हणटा. ताजें फेस वॉश तें काही तशें न्ही हांगा फेस वॉश. हांगा क्रिस्ताच्या सेवेंत आसल्या वेळार सगळ्यांक की तुजी सेवा, तुका म्हजी सेवा, म्हाका मात्र न्ही. आमच्या सेवे वरी एकामेका आमकां कितें मेळटा? आदार मेळटा. देखून ल्हानसो दाखला हांवें दिलो. तशें म्हणटा सगळ्यांचें काम. नाजाल्यार आमच्या बाबा जिल्सरान म्हाका सांगलें एक फावटी, ते एक जाणांक सरकारान कामाक आपयलें खंय. एकल्याक उस्तूंक, एकल्याक लावंक आनी एकल्याक लायिल्ल्या उपरांत माती पाटींग घालूंक. ते येताले कामाक. एकलो उस्तितालो आनी एकलो लायतालो आनी तिसरो कितें करतालो? पूण एक दीस एकलो येवंक ना खंय. उस्तितालो आयला, माती घालतलो लायतलो येवंक ना खंय. देखून उस्तितालो उरलें उस्तिलें खंय वो लायतलो येवंक ना देखून माती घालतले माती घालून गेलो खंय. तशें जाल्यार कशें जाता? देखून ही सेवा म्हळ्यार अशी. कितें वाचलें तुवें परत वाचती वळ? सगळी कूड दोळोस जाल्ली जाल्यार, सगळी कूड दोळस जाल्ली जाल्यार आयकोनची सकत खंय आसती. खंय आसती? तशेंच सगळी कूड खानस जाल्ली जाल्यार पोरमोळ घेवची सकत खंय आसती. व्हडले आनी थोडे फावटी आमी नियाळ करचे बा म्हणून कसली विजमितां सर ह्या जपानी. दोळे पळोवंक शकतात, कान आयकूंक शकतात, नाक हुंकूंक शकता, तोंड उलोवंक शकता, जीब रूस पळोवंक शकता, हात तुका पळय न्ही धर हाड तुजी सेवा करूंक शकता, पांय तुका. कितले विजमित रितीन न्ही आमी वचता न्ही. कीर्तन 130:9 आनी वळ 10 थंयसरी तुजो हात म्हाका 13 Psalm 139:13 म्हज्या अंतरांक तुवें म्हज्या घडलाय, अंतरांक तुवें घडलाय, म्हज्या आवयचे उदरी आवयच्या उदारी तुवें म्हाका तुवें विणलाय, म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत पळय न्ही तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. आमच्या कुडीच्या एका विसव्याक आमचे म्हणचे काले म्हणटात नाल्लान काले म्हणटात पॅरलायज जाल्यार त्या दाळ आमकां कळटा. म्हज्या सांगता एकलो पाद्र्याप शिकतालो म्हजो क्लासमेट. वोट जावन 2 वर्सां ताका सगळी येंत गेली, कुसूत गेली, तरणाटो पाद. आजून पर्यंत ताका येना, त्या कुशीक बोळना. त्या दाळ आमकां कळटा न्ही. आमच्या हाता पांयांक बोळ आसा, दोळ्यांक दिश्ट आसा, कानांनी आमी आयकता, न्ही पांयांनी आमी चलता, सगळें आमी करूंक शकता, जाल्यार आमी जेजूक अर्गांनी विसराता. देखून हांवें तें कांतार केल्लें. दोळ्यांनी देखलो तें सांग, कानांनी आयकना, मोगासो अनुभव गांवान जेजू खातीर. दोळ्यांनी देखला तें, कानांनी आयकना, मोगासो अनुभव गांव जेजू खातीर. अशें आमी चिंतीसे. म्हजे दोळे दिल्यात सरस्वतीची विजमितां सर अद्भुतां पळोवंक, म्हाका कान दिल्यात ताजें उतार आयकूंक, म्हाका तोंड दिलां ताजी व्हगलीक गावंक, म्हाका हात दिल्यात ताजी सेवा करूंक, म्हाका पांय दिल्यात खंयसर ताका महिमा जाता थंयसर धांवूंक. एपटी बाबा फ्रेडीन हांगा तशेंच मागयल्लें. हांगा आयिल्ल्या उपरांत देवाचें आयकल्या उपरांत ही विजमितां, ही असर, ही अद्भुतां. नाल्यार काल भाऊ स्टिफन आनी निशा म्हणटाली, ती आयिल्ली काल मेळूंक. एक्सिडेंटांत सगळे हात पुराय पिट्टो पिट्टो जाला. काल कातेर उमकाळटालो तेंच्या गांवांत. आमच्या बाबा एंड्रूच्या गांवांतच जाल्लें तें एक्सिडेंट. ते सगळ्यां पिट्टो पिट्टो जावन भाज्या पंदा पडोवन. भाव भयणीन आमकां हें जाल्यार मात कळटा, एक कितें नाक्षी गेल्यार त्या दाळ माती दूख सोसूंक जायना. पूण आमी भलायकेंत आसतना कितले आमी विसराता.
आमकां भलायकी दिल्ल्या खातीर बऱ्या भलायकेन दवरलेल्या खातीर देखून हो एकवट देखून हर एक कुडीच्या विसव्या मुखार आनी एका विसव्याक सपोर्ट म्हणटा आमी आदार म्हणटा आमी तशें मुखार दिला आनी वाचतिके मुखार वाचून काड देखून हे कुडींत वेगवेगळ्या सांद्यांक देवान आपणाक जाय तशें वेगवेगळे स्थान दिलां दिला ते सकड एकच सांदो जाल्ले जाल्यार कूड खंय आसती पळया न्ही चिंतून पळया सकड एकच सांदो जाल्यार कूड खंय आसता देखून आमकां विविध रितीन ताणें रचलां पूण कित्याक वायट करूंक न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेंत बरें आदारूंक देखून ते कांतार हांवें केलें वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका आज कितून पर्यंत आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयचे दोळ्याच्या दिश्टीन आमी ताजी विजमिता सरी अद्भुता कीर्तन 40:16 8 सांगता न्ही गे पृथ्वेन तांणी केल्ली विजमितां पळया तांणी केल्ली असर्यां पळया Psalm 46:8 येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया सरस्वतीची कृत्यां पळोवंक ये दोळे देखून इतल्या म्हज्या कंतारांनी तुमी पळयतात न्ही पृथ्वेर मळबार सूर्यो प्रकाशला पृथ्वेर वाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रचना तुका मेळ मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वेर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रचणार तुका मेळ पृथ्वीची सोभाय पळय अंतराळार उबार दोळे दर्याची लारां गाजतात पळय वाखांतात सुकन्या ताळे हें कंतार आनी तांतले शब्द आयकून एकलो भुरगो आयलो म्हणालो तो तमसो कोण तो लेरोय कितले बरे शब्द घाले ताळ्ळे पळ्ळे दोळे मळे कळ्ळे पळ्ळे म्हणून देखून आज भाव भयणीनो आज आमकां न्ही गे वायटाकी वापर येते बऱ्याकी आतां एक सूर्य आसा वय मू बऱ्याकी वापर येते वायटाकी खंयची वस्तू पण आमी ह्या कुडीचे विसवे खंयच्याक वापरता देवान दिलो ताळो खंयच्याक वापरता देवान दिले हात खंयच्याक वापरता देवान दिले दोळे ह्या काळांत हे देवान दिली जानुआय हे देवान दिलो मोग काळजांत देवान दिली कृपा देवान दिले पवित्र आत्मा दुरुपयोग करूं आमी पूण आज उपयोग करूंक बरो उपयोग करूंक कितल्यो वाटो तुका म्हाका आमकां आसात देखून आतां फाटी अशें केल्यार मात्र आतां फाटी हेच्या शुभ वर्तमानीक तेदो आमी संबंद तुटयना संबंद जोडटा देखून लग्न बांदा विशयांत हांगा एक ल्हानशें शिकोवन आसा ऐका ह्या शिवाय अशेंय सांगलें आसा कोण तरी आपले बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळा देखून बायलेक सोडूंक कारण कितें आशा दुराशा ह्या दादल्याक सोडूंक कितें कारण सबार जाणें म्हाका सांगलां आतां काल न्ही पोर आमी गेले हांव तो म्हणलो गेल्या ती परगांवाक गेल्या इस्रायलाक गेल्या आनीक येवंक ना वर्सां जायतीं जालीं पूत हांगा आसा बापूय आसा पूण गेल्ली आवय आनीक येवंक ना हाजे पयलीं जायत्यान सांगलां म्हाका गेल्ली थंयच आसा थंयच हांव न्हू आनी खंय गेल्लीं आसात ह्या थंयच दुसऱ्यां सांगता रावन जियेल्लीं आसात कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तांव सभा एकवट ना देखून क्रिस्तांव सभा सगळ्या कुटुंबान एकवट जोडूंक ना देखून क्रिस्तांव सभा घोवा बायलेन एकवट जोडूंक ना देखून क्रिस्तांव सभा आवय बापाय भुरग्यांनी सांगाता एकवट जोडूंक ना देखून वेगळो आसा देखून तेदा तुवें तुजे पाताक आनी एकल्याकी पातकाक काडटा देखून कितें म्हणे जेजू न्हू कोण तरी आपले बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळासार पत्र बरोवन दिजय पूण हांव तुमकां सांगता व्याभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्रद्वारीण जावंक कारण जाता कित्याक आतां तुवें दुसऱ्या सवें संबंद दवरला देखून तुजी बायल मागीर ती आनीकल्या सवें संबंद जोडूंक तूं कारण सबार पडून चिंता गोवान बायलेक सोडलां ते आनी कोणा सांगता आसतना ह्या गोवान ताज्या असली बायलेक
वाट उक्ती केली आनी कोणा सांगता वसूंक रावूंक जियोंक 2 दिसां पयलीं आमी गेले ताकवड म्हज्या मामाकर थंय माजरान 3 पिलां काडल्या माजरान 3 पिलां काडल्या आनी हो म्हजो मामा सोबत म्हणटा दट्टो हरयेपटी पिलां काडटा पिलांक सोडून आवय वेता म्हणून पिलांक दूद दिवंक रावना 3 पिलां आसात हरयेपटी ती हे पिलां काडटा खंय आनी समजालें तुमकां पिलां काडटा आनी पिलांक सोडटा आनी परतून येता कोणा फाटल्यान गोवा फाटल्यान न्ही आनी बोकुला फाटल्यान तेत्त बोकुला फाटल्यान न्ही आनी खंयच्या बोकुला फाटल्यान हांकां वाटेर घाला कित्याक ते माजर ह्या पिलांच्या बापायक विश्वासी ना देखून तशें म्हणटा आनी एक विडियो हांवें पळयलो येता बायल धांवन धांवन येता देखो जी मैं मेरे बच्चे की माँ बन रही हूँ म्हणटा अरे मुझे क्यों नहीं बोला मैं बोला मेरा बच्चा तुम्हारा बच्चा नहीं बोला म्हणाले म्हळ्यार अर्थ समजाले तुमकां उतरांतच आसा पळय संदेश मेरा बच्चे का माँ बन रही हूँ तो म्हणून म्हाका सांगूं न्ही तुवें तुम्हारे बच्चे का नहीं बोला मैं म्हळ्यार अर्थ हांगा कारण तेंच कोणा सांगता तूं प्रद्वारा जाताय कितें तुज्या बाईलेक व्याभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्रद्वारीण जावंक कारण जाता पळया न्ही ती प्रद्वारीण म्हणजे तुजी बायल प्रद्वारीण तुवें कशें प्रद्वार आदारल्या हेरां सांगता पूण तशें आदारलें तूं तुज्या बायलेक सोडटाय देखून तुजी बायल प्रद्वारीण जावंक ह्या प्रद्वार आदारांक तूं कारण म्हणटा देवाचें उतर सबारपटी आमचो संबंध जावं पळय तुमच्या मदें संबंध तुटला पूण त्या तुटल्या संबंदा वरी कोणें तो तुटयला तो जाता या ती जाता पत्काक कारण देखून आईच्या पयल्या वचपांत आमी एक कथा एलिशा कितें करता एलिया अवस्वर 19 रायाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 19 आनी वोळ 9 ते 16 आयका रात सरचे खातीर तो थंय एका बुयारान भितर सरलो एलिया धांवता कित्याक धांवता कित्याक बुयारांत आसा रात सरचे खातीर तूं कित्याक वरे विंगड एक सुरू आसा ऐका तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकोंक मेळ्ळें एलिया तूं हांगा कित्याक आसा हांगा कित्याक आसा एक सुरो कित्याक जालाय विंगड कित्याक जालाय बुयारांत कित्याक वचून रावलाय सबारपटी तुजें म्हणजे आमचें जिवीत न्ही एलिया भाशेन आमी एक सुरपण कितें बघून आसा पूण जे एकवटांत आसल्यार एक सुरपण बघताय सकट विश्व एक कुडीच्या एकवटांत आसल्यार एक सुरपण म्हणल्यार आसा एक सांदो आनी एका सांद्याक आदार दिता की ना दोळ्यांत कितें गेला कोयर गेला हात वचून काडटा की ना हात म्हणटा हांव काडिना तूं रड म्हळ्यार पळया न्ही गे असा बारपटी आमी संबंध तुटतना ह्या देवातान पयस धांवतना आमी असल्या परिस्थितींत शिरकाता आनी ऐका ताणें जाप दिली हांव सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा पासत उर्बेन बरलां उर्बेन बरला देवाची उर्बा आसा ताका सरस्परच्या उर्बेन तो बरला म्हणटा पूण इस्रायेलीतांनी तुजो सोल्लो सांडला तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रावाद्यांक तालवारीन जिवशी मारल्यात पुरा जाला न्ही इस्रायलीतांक जिशी मारल्यात प्रवाद्यांक जिशी मारला वेदी मोडल्यात एकलो मात्र उरला पूण वो सरस्परच्या उर्बेन भरला धांवला संबंध पळया न्ही ना ताका आदार ना संबंध ना एकवट ना काही ना एक सुरो उरला आनी त्या दाळा ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव उपरांत सर्वेस्पोर ते वाटेन उतरोन गेलो सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपांचो चुरो केलो तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेंत वारें वादळ येतना न्ही आमचो बोवाट आमी सांगता एक सुरपण आमी बघता निराश आमी जाता देखून आज संवसारी जिवितांत हांचे सांगता तांचे सांगता बरसोन आमी जियेत आसतना संवसारच्या इश्टा खातीर बरसोन आमी जियेत आसतना भाव भयण्या कश्टां वयर कश्ट जिणयेंतल्या कश्टा वेळा
दोळ्यांनी बरता दुका सुखानी दुख रसललो तस सांभाळतास जिनियेंतल्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी बरता दुख दुखानी सुख रसललो तस देवा सोवे आमचो एकवट आमी होगडेलेल्या वेळार आमी सर ताच्या कश्टांक तुफानाक आनी गाले म्हणटा तळ्याक आयकलें न्ही आज सभाजान कित्याक कश्टांत आसा कंतीत आसात बेजारांत आसात आज कित्याक जायतो लोक दनीक शेवटून आसा आनी आमी सरस्वती एकवटांत येवच्या पयलीं आमची जिणी कशी आसली अल्लोला कल्लोला म्हणटा आमी सैर बैर जावन पूण आज कशी शांती समाधान भरल्या देखून तुज्या कश्टांत हांगा देवान कितें धाडलें ती वळ परतन वाच ती वळ उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरोन गेलो सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपांचो चुरो केलो पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यान नातलो सरस्पर जड वाऱ्यांत नातल्लो देखून सरस्पर जड वाऱ्यान म्हळ्यार तुजें सगळें जिवीत कालुबुलू जाला मात न्ही हें वादळ उठलां तुका सरस्पराची वळख जायना थंयसर जायते वटेन सांगलां वादळ येयल्ल्या वेळार तूं शांत राव वादळ तुज्या मुखल्यान आपामीस पाशार जाता पूण आमच्या जिवितांत वादळ येयल्ल्या वेळार आमी सैरभर जाता मात्र उसांबळ जाता मात्र न्ही मेळिल्ल्या नेंगी हांवें सांगलां न्ही तुमकां ती उंदराची काणी एका उंदरा धरन ताची गाण शिवून ताका सोडल्या उरल्या पुराय कितें धरून मारता जिशी मारता तशें आमी एक धरलो म्हाका दामून धरूंक सांगुल्लो आनी एकल्यान सुवी सूत काणयेन शिवयल्लें शिवण मागीर बागील उक तांकां सोडया म्हणटा नाका जालें सोडचें तो मेला भितर वय सेमिनारी जाल्ली गजाल हांगाच हांव रिजन्सी करता घोडान कसोय धरलो फुटबॉल ग्रावंडार इतले उंदीर येताले सगळ्यान बिळा एका उंदरा कोणेंय सांगलें आमच्या रेक्टराक ताणें आमकां सांगलें ताजो असिस्टंट आलो पळय तरी एका धरया आनी हें शिवया म्हणून आमी टेलर जाल्या म्हळ्यार पळया न्ही भाव भयणी उसांबळ जाल्ल्या वेळार आमी हेरांक उसांबळ करता द रेस्टलेस मॅन वील मेक अदर्स रेस्टलेस कोणी सैरभर जाल्यार तुमकां काय सांगलां गा मागण्यांत आसलें तुमी मागण्यांत आसलीं घरा वताना कोणी सैरभर जाल्यार वडोल भयणीन बरें सांगलें न्ही हांगा मागणें जाल्या उपरांत घरा पावतना थंयसर कोणी म्हळ्यार म्हाका सोडूंक जायनातलें पूण आमी उसांबळ जाल्यार कितें जाता उज्याक तेल वतलें बरें वय की न्ही आतां घोव उसांबळ जाला म्हण तो मागण्याक आयला तो येवंक ना न्ही ह्या बायल उसांबळ जाल्यार ती मागण्याक येवं तूं आयला न्ही कोणें शांत रावचें मागण्याक आयल्यान शांत रावचें आनी रावचें मात न्ही तुवें देवाच्या एकवटांत रावचें शांत रावा तुमच्या पक्षान सांगलां न्ही एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 13-14 निर्गमाच्या बुकांत आवसर 14 वळ 13 आनी 14 मोइजेन जाप दिली भिये नाका तीर रावा आनी सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतेल्यात सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा पोरच्या दिसा ह्या भयणीन म्हाका सिंतेन फोन केलो आनी सांगलें फादर सोंसणीकायन मागलें मेळटा म्हणल्यार कळ्ळें आमीच एक व्हडलो दाखलो म्हणाली ती तुमी सांगतात न्ही सोंसणीकाय मागा खंडीत ते रसायन मागा लुकास म्हणजे असो 18 वळ एक सांगता न्ही धैर सुखय नासतना मागा लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 धैर सुखय नासतना सदांच मागणे करीचे म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली पण धैर सुखय नासतना देखून ह्या भयणीन म्हाका सांगलें सबार काळतना मागीर येतले मागतले खंडीत जाता हांवें सांगलें आय वील विन डेफिनेटली नॉट इमिडिएटली बट आय वील विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली मागण्याचो फळ तो बा म्हण न्हू देखून आजूच मागलें आज सांजे भितर म्हणल्यार जायना आमी उसांबळ जावचे न्ही देखून आतां वाचती बोल तुमी शांत रावा सरस्पर तुमच्या पक्षान झुजतलो तुमी शांत रावा म्हणटा देव सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा देखून आमी शांत रावची गस देखून हांवें कोणाक सांगलें न्ही तूं आतां तुजें नांव बदली तुजें नांव कितें दवर
शांतम्मा दवर म्हणून हांगा कोणी सांगलें न्ही शिकोवणे वेळार आं बाय येवना गे आज बायच्या जाग्यार आनी एकली बाय बसल्या कितें जावन दी तूं शांत राव आनी तुजें नांव जालें बदली कित्याक म्हणून शांता म्हणून क्रांती अम्मा जायनाका नांव बदलिला कांय जायना नांव बदलो न्ही गांव बदलो न्हू कांय जायना कितें बदला जाय हांवें बदला जाय हांव बदलल्यार म्हाका बदल जे सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल आवयक मोजा न्ही बापायक मोजा न्ही भावाक मोजा न्ही भयणीक मोज तांकां तांचे इतल्या सोडा ती येवना तरी तांणी आयकोंक ना देवाचें उतर देखून कितले फावटी सांगलां तुमी आयकले वचून तांच्या माथ्यार घाली नाकात कोणाक वत्ताय करिनाकात बदलाक तुमी इतलें सांग ये आनी तूं जे थंय जाल्ली बदला हांवें सांगलें न्ही एका वस्ते रेत्रे एका बाबा येयलो म्हाका थंय वचनाका म्हणून थंय रेत्रे वचून जो ताजें आयकून जो म्हणा हांवें सांगलें तूं आतां रेत्रेक आयलोय मागीर ताणें हांगा साक्षी दिल्या तो खंय खंय गेल्लो खंय बरें जावन हांगा वस्ते रित्रे जाल्यार पण कितलें बरें जालां ताणें साक्षी दिल्या लियो म्हणल्या बाबान हांवें सांगलें तूं आतां वचून तूं कोणा पळय तूं वचनाका म्हणलें तांकां वचून तुवें सांगल्यार ती बदलना तें तूं हांगा आयिल्ल्या वरी तुजें थंय कसली बदलावन जाल्या ती पळोवन ती सत मानतात जायते सांगलां न्ही बाबा ग्रीनविशान सांगलें न्ही हांव साक्ष दिवंक हांगा येवंक ना हांव साक्ष जावन आयलां म्हणून उलोवची गरज ना उलोवन आमी कोणाक बदली ना खाली हांगा शिकोवन दितना आमी उलयता वय कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर काडन तुमकां नियाळ करन तुमकां सांगूंक नाजाल्यार मागीर हांगा शिकोवन जाल्ल्या उपरांत हांवें सांगलां जावं ते बाबा आमी कोणा कडेन उलोवंक वचना तर्क करूंक वचना तुमकां खाली लिसांव दिवंक वचना तशें म्हणटाना पयलीं एकलो आमचो बाबा लोरीची हांगा तो सकाळीं उठून हांगा मीस जालें मागीर आमची कामां आसात सदांची हांव म्हजें काम करतना तो येवन म्हाका हें सद्दां फादर हांवें सांगलें आतां पवित्र पुस्तक वयच्यान हांगा आयकनाका तूं तुजें काम कर हांव म्हजें काम करता म्हणलें ताका हांवें वय की न्ही तो हांव म्हजें काम करना सकाळीं दोन आसा पळय हाका सुकण्याक काम घालना आसा तो म्हणटा म्हाका हाजो इतलो अर्थ सांगा हेजे विशयान सांगा म्हणटा खंय आतां ताका जोर केलें तुजें काम तूं कर म्हजें काम हांव करता केदाळ आमकां पळय हाजे विशयान उलोवंक आसा तें धाड उलय म्हणलें देखून वेळा प्रमाणे काळा प्रमाणे न्ही आमी जायते फावटी वाचला न्ही खंयच्यान तातूंत उपदेशकान अवस्व 3 वळी एकतावन हर एका काळ आसा हर एका वेळ आसा देखून स्वस्तिक एक गरज आसा वेळा प्रमाणे काळा प्रमाणे हर एक रूख फळ दिता भाव भयणीनो आतां आंबे जावन सो काळ न्ही तुमी आतां आंबे जायचे म्हळ्यार कशें जातात कोल्ड स्टोरेजांतले हाडा न्ही एकलो आफ्रिकान एक ल्हानसो विडियो पळयलो हांवें आफ्रिकान म्हणटा तुमगेर सगळीं करंट गेला तर करंट येवचे पासून मागा म्हणालो मागून करंट येना जाल्यार वचून बिल भरा म्हणालो मागून काळोख म्हळ्यार करंट येना जाल्यार कित्याक काळोख ओ तितलें कळना तुमकां न्ही म्हळ्यार साबार फुडें आमी मागता पूण अडचणी आसा अडकळी आसात त्यो कळल्यो म्हणल्यार आमकां समजो न्ही त्यो काडूंक नाका देखून ऐका हर एक वस्तू एक काळ आसा आकाशा पोंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा देखून साबार फुटी मागीरचें पयलेंचें मागीर करून जातात रांदतल्यांक समा सारकें कळटा खंयचें कशें येदा घालचें मागीरचें पयलें गेल्यार न्ही मीठ लास्ट घालचें वय मू तुमी पयलें मीठ घाल मागीर तेल घालून तापयल्यार सांगचें हांवें तुमकां बरें रांदूंक येता वय की ना स्टेप बाय स्टेप आसा की ना आमी काले म्हणटात एक प्रोसिजर म्हणटा आमी ताका एक काले म्हणटात मेथड आसा मेथड देखून हर एका बाबा सोंसणिकाची गरज हर एकाक वेळ आसा काळ आसा एक वेळ जल्मोंक एक वेळ मोरोंक जल्मल्याने मोराजे की नाका देखून तुमी जल्मल्यात वय मू मरतल्यात खंडीत जल्माली सकळर मरतली देवाची उतार सांगता हांव सांगना तुमकां बेश्टेना भियेनाका तशेंच एक वेळ रोवंक एक वेळ रोयलेले हुमटून काडूंक देखून आमच्या देवाचे उतार आयकता आनी तशेंच आतां हांवें सुरू आयकल्ल्या बरी आजूच आयकलें आजूच म्हजें थंय फळ दिसलें म्हळ्यार जायना देखून आतां फाटी देखून हांव तूं पळय सैर बैर जाल्ल्या वेळार
हांगा म्हळें न्ही त्या खंयच्यात गडगड्यांत त्या आवाजांत त्या जड वाऱ्यांत देव नातल्लो. देव खंय सरता का खरेंच देवाची वळख खंय सर जाता येयल्याक मुखार ऐका. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली भुंयकांप जाली पूण सर्वेस्पर भुंयकांपीन नातलो. नातल्लो. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जायत्यो भुंयकांपण्यो येतात, जायते रितीच्यो भुंयकांपण्यो, जावं बरो पिडा, जावं बरो दुस्मान, जावं बरो रीण, जावं बरो अवघड, जावं बरो आनी कितें सडन अकस्मीत मरण कुटुंबांत कोणाची जायत्यो एपडी धरण हालता तुजी म्हजी आमची साबार जाणांक. तांतूय कितें वाचलें तांतूय भुंयकांपणी ती सर्वेस्पर भुंयकांपीन नातलो. सरस्पर नातल्लो. आनी भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यान नातलो. उज्यांती नातलो. कसले दाखले दिल्यात पळय हांगा. उजा असो, भुंयकांपणी असो, आनी खंयचो जड वारे असो, ही पळय आमच्या जिवितांत येवची बोरय कितें म्हणटा अनाहुतां तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जावची सर घडिता. आनी मनीस सैर बरें जाता सगळ्यान वचून सक्कड संवसारीक रितीन पळोवन मागीर निमाणे शांत जावन जेजू लागीं येता न्ही. कितल्या जाणांक हाज्या पयलीं 2 हप्त्या पयलें आयिल्लीं ती पयस तावन आयल्यांत खंयच्या पयसल्या परगांवांत तावन मस्कत तावन आनी मस्कत तावन येवन हांगा एक कारवार आयल्यात. कारवार तावन हांगा म्हूण आयल्यात. 2 दीस आमकां अवकाश आसा रितीन म्हूण. पयल्या दिसात काल मिसाचें बलिदान मात बसून मागीर जेवन गेल्यात. आनी तांकां मस्त कश्ट आसले. ताच्या आदले आयिल्ल्या वेळार आनी ते म्हणाले आमकां अशें रावंक हांगा समज जायना, आमकां बरें बरें विंगड जायची, AC रूम जायची, आमकां कालें वॉशिंग मशीन जायची, तें जायचें पुराय म्हणाली. ना आमी वचून सैऱ्यांक रावता म्हूण सैऱ्यांक रावलीं. आमी सकाळीं येता मागण्या म्हूण आयलीं. पूण जिवितांत पुराय घोवाक हुशार ना, म्हाका अशें जाता, भुरग्याक अशें जाता, तशें जाता, पुराय कालू बोलू. पूण तांकां एकच फुटी जायची ना हांगा येवन बरें शांत बरें करून आयकलें. 3 दीस तुमी जाणात आदल्या हप्त्यात हय म्हूण 3 दीस आसले म्हण हांगा पेंतेकोस्त ब्रेस्तां शुक्र शेनवार खंडी जावन 4थ्या दिसा तांकां येयल्याक जाल्लो अणभव जाता आसलो. सुरूच्या दिसा आयिल्ल्या वेळार तुमकां सकड जड जड जाता. हांगा वस्ती रेतीरेक आयिल्ल्या वेळार जोडाय घेवन येतात, बाडाय घेवन येतात, मात्रणी लढाई करून येतात. हय तुमी आसतात हांगा रेतीरेक आयिल्ल्या वेळार झगड येतात. म्हळ्यार हांगा येयल्या उपरांत झगड नाकात. म्हळ्यार एकदम सैर भर एकदम कालो बोलू. आयिल्ल्या दिसात मेळोंक जाय तांकां. आयिल्ल्या दिसात थोडे येवन म्हाका म्हणटात म्हाका अशें तशें तशें सगळें समान जाता बाबा म्हणचें हांवें. कोणाय कडेन उलोवंक वचना, कोणाय तांकां काल सगळें समान जाता. तूं शांत राव, पळय तूं 5 दीस तुका आतां अशें म्हणटा न्ही 5 दिसा उपरांत तूं बरो जाताय, शांत जाताय, हाळू जाताय, मात्र न्ही सगळें सारकें जाता, समान जाता म्हूण सांगचें तांकां. आनी देवाच्या उतर तेन्ना सांगता उजो आसलो पूण सर्वेस्पर उज्यान नातलो. उज्यांती नातलो. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जायतो उजो जळला कोण ना, जळोन तासा कोण ना. शांत रावा. सोसनीक खर सोसनीक कर दया शेगोनानी बोरोन म्हाका कर सोसनीक कर दया शेगोनानी बोरोन म्हाका कर मोगा. सर्गेच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळोन ये. सर्गेच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये. आदल्या म्हयन्यात वस्ती रेतीर करून गेल्ली बहीण बॉम्बेची, तिणें कालच मॅसेज धाडल्या काल सांजेर. फादर ही कंतर हांव परत म्हणून आसता, हांव खंय ऑफिसांत आसतना घरा आसतना जायते कश्ट काणी येवन हांव आयिल्लीं थंय वस्ती रेतीरेक गोवा विशयांत, कुटुंबा विशयांत, ऑफिसांत, बॉसा विशयांत, ह्या कामा विशयांत. पूण आज ही कंतार हर एक घडी हांव परत म्हणून आसा. आनी आज गोवा थंय बदलावन, ऑफिसांत बदलावन, मात न्ही कुटुंबांत बदलावन आज जायती आयल्या म्हणून कालच मॅसेज केल्या त्या भयणीन. देखून सोसनी काय आतां आज आयिल्लें वादळ आजच येवन जालें मुख जालें म्हण चिंता नाकात. आनी मुखार कितली येवंक आसात आमी नेना न्ही जाणा गी. हाज्या पयलीं आयिल्लीं गेली रावल्यां ती चिंता. कितलीं वादळां, कितलीं कितें तुफानां, कितले आवड आयिल्ले बरें आयिल्लीं तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत रावल्यां रावता ते. आनी मुखार आयिल्लीं रावनात भियेनाकात वेतात.
एव्हरीथिंग विल पास अवे. पण देवाचे उतार मात्र वाचती वळ. आम्ही वाचता मार्काच्या वांजेलांत वाचतो 3 वळ 31. मार्क 3:31. मार्कस वांजेला वाचवर 13 वळ 31. सॉरी, मार्क 13:31. अंतराळ आणि भूमी सरतली अंतराळ सरता, भूमी सरता, पूण झुजां जातली, भुंय कंपन्यो जातल्यो. आतां पावसान खंयचे कडेन कितले वादळ आनी काले म्हणटात हांवर येतले. पूण म्हजी उतरां उतरां केदींच सरची नात. देखून देवाच्या उतरांचे तुमचे जिवीत बांदून हाडला. हांवें केदार चिंतचें, खाली हांव तशें चिंततालो. कोणी तूं कुटुंबांत अंतरले म्हणटा न्हू, त्या घडयेत हांव रडणे रुदान वेळा पळय मू पळय की न्ही. आतां आमी पोताकोडे गेले, आमी तो सावदी सरलो पळय, म्हाका हांवें वाचलें हांवें ती न्यूज 40 वर्सांचो भाव. मागीर त्याच दीस आमी मोर्न जावच्या दिसात आमी ताकोडे पावले हांव कालेपूर. आनी त्या दिसाचें मोर्न आयलां सावदीत हांव. आनी विचारलें म्हज्या भावाक, न्हू तो सावदी सरलो धाडटा म्हणलो. आतां मोर्न आयलां, आज ताजें मोर्न म्हणून. सरल्या घडयेत हांव न्हू, मोर्न आयलां, मातये पावन घरा वेता म्हणसर वयगी दूख वयगी न्ही. ताज्या बायलेक ह्या भुरग्यांक 40 वर्सांचो म्हणटा तुमी चिंतेत. कितें व्हडलीं आसात भुरगीं, कसली परिस्थिती. पूण आतां मोर्न जालें, 30 वर्साचें मीस जालें, 7 वर्साचें जालें, म्हयन्याचें जालें, वर्स संपतना तो उडास विस्त्रात हांव घेना. तसोच उरता की निमाणी घडी पर्यंत. पयल्या दिसात पळय जाल्लें अवघड, त्याच दिसा जावचें कितें म्हणटात कलबुलो, ह्या कितें म्हणटात उसामळ जाल्लें, तशें जाता की सगळें क्रमेन कितें जाता. कोणी आसून, केदो व्हडलो आसून, सगळें शांत जाता. केदो व्हडलो दर्यो आसल्यार, उसामळ दर्यो आसल्यार तो शांत जाता. देखून तांकां उजो आयलो, उज्यांतय सरस्पर नातल्लो. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड दांपलें. पळया त्या आवाजाक ताणें तोंड दांपलें. दगल्यान तोंड दांपलें. आनी भायर सरून तो भुंयारान भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हळें, एलिया, तूं हांगा कित्याक आसाय? पळया त्या दाळा ताका ताळो, त्या ताळ्यांत ताका सरस्पर आयकता. सरस्पर ताचे कडेन उलयता, एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय? हांगा कित्याक आसाय? आनी ताणें कितें म्हळें? ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा पासत उर्बेन बरलां. पूण हांगा कित्याक आसाय? वरविंगड कितें आसा? त्या दोंगरार कितें आसाय? त्या भुंयारान कित्याक आसाय? कित्याक म्हळ्यार तो कारान सांगता कित्याक हांगा आसा हांव? परतान सांगता, हांव सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा पासत उर्बेन बरलां. उर्बेन बरलां. पूण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो सांडला, तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रावाद्यांक तालवारीन जीवशी मारल्यात. हांव एकलो मात्र उरलां. एक सुरू आसाय म्हज्या त्या कंथनात आसा न्ही, भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तो म्हज्या पायांतळा. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तुझ्या मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगा. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांग. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तो म्हज्या. भें तुका दिसता, खंत तुका भोगता. भें तुका दिसताना, खंत तुका एक सुरो आसून कोणूच नासतना, सर्वांनी सांडून उदास जाताना, केदींच सणसोना हांव. केदींच सणसोना, केदींच सणसोना हांव. केदींच सणसोना. सगळ्यांनी सांडला. इस्रायल तांची मारलां, प्रवाद्यांची मारलां, वेदी मोडल्यात, हांव एक सुरो उरलां. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत असलंत जावं पुरो सन्निवेश म्हणटा आमी, घडीत जावंक पुरो.
पण तू सरस्पराच्या उर्ब्यान बरलाय तर सरस्पराच्या कुरप्यान बरलाय तर सरस्पराच्या मोगान बरलाय तर सरस्परा वळखून तो जियेताय वय जाल्यार येऊन दी तुफान येऊन दी भूकंपण्यो येऊन दी उजो येऊन दी आवर वादळ तुवें आनी हांवें भिवची गरज ना. तर सरस्वत ताका कितें म्हणटा सर्वेस्परान ताका म्हळें, दामास्का लागीं आसलेल्या अरण्याक पाटी वच, थंय पावतस हजायेलाक आरामाचो रायकोसो अभिशेक कर. उपरांत निमशेच्या पुता जेहूक इस्रायेलाचो रायकोसो अभिशेक कर आनी तुज्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल मेहोलाच्या शाफाटाच्या पुता एलिशाक अभिशेक कर. हांगासर पळया भाव भयणीनो, एलियाक देव असल्या परिस्थितींत तो वाट उक्ती करता. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या असल्या परिस्थितींत आमी देवा सशे आयल्यार वाटो उक्त्यो जातात. कितें करचें, खंय वेचें, कोणा लागीं वेचें म्हणून न्ही गे. पेत्रून म्हळें न्ही गे, जुवां सवंजेला वसवार 6:7-8 जॉन 6:68 पेद्रू कितें म्हणालो, सिमांव पेद्रून ताका जाप ताका दिली, जाप दिली आनी म्हळें, सोम्या सोमिया आमी कोणासरशी आमी वचूं? कोण आसाशी वचूं. तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. देखून हांव सबार फुडें आमी गळाय करता, सोम्यासाशी येवन गळाय करता. पुरो आसलें हॉकडावन मागीर आमी सोम्यासाशी येता. धाकल्याक आज तुमच्या मुखार धाकल्याक दवरता. हो बाबा रोणी आतां गांवाक सडन आयलो, तुर्त परिस्थितीन तो आयलो. तुम्ही जाणा तो फाटले 3 महिने तो हांगा आसलो. 3 महिने उपरांत फाटींग गेलो आनी ते वचून ताणें बुस्टर डोस काडून गेलो. बुस्टर डोस काडून येवन फ्रांस स्पेन ताच्या बॉसा सांगात गेलो. पूण ताका बुस्टर काडून गेल्या उपरांत ताका भलायकी ना. सगळ्या कुडींत दूख, हातपायाक दूख, गांठी दूख, सगळें दूख. देखून थंयसर ट्रिटमेंट सारकें जायना म्हूण गांवाक आयला तो. तुर्त आयल्लो सो दुसऱ्या दिसा हांगा पावला. पेंतेकोस्ताचे 3 दिसांचे ते दीस आले न्ही. बुधवार तो पावला, ब्रेस्तार, शुक्रार, सोनवार 3 दिसांक तो धांवन आयला. आनी सोमारा ताजी थंयसर सगळी तपासणी जाली. सगळो रिपोर्ट नॉर्मल दाखयता. पुरो रिपोर्ट केले. पयल्या दिसाचो रिपोर्ट रक्तांत काल इल्लीशी एलर्जी आसा म्हणून जालें. मागीर 3 दिसां उपरांत ताजो रिपोर्ट येवन चलो आयलो. आतां त्या सगळ्या रिपोर्टान सगळें नॉर्मल दाखयता, कांय येना. पूण तो आयल्लो कोणासरशी, 3 दीस रावलो कोणासरशी. आमी कित्याक गळाय करता. आनी तो येवची खबर म्हाका रिनान सांगताना तो येतलो फादर बुधवारच म्हणून ताका सांगलां. त्या दिसाची ताणें काडल्या कित्याक शुक्रार ब्रेस्तार, शुक्रार, सोनवार 3 दीस ताणें रती करचे म्हणून त्या प्रमाणे टिकेट काडल्या. देखून 3 दीस रती जाल्ल्या उपरांत आयतार रजा आसो न्ही घरा. सोमारा आमी हाका येता तपासणेक येता म्हूण सांगलें ताणें. आनी तपासणेक गेले पळया न्ही. पूण आमकां पयलें जेजूचे हाडूंक आमी गळाय करता. देखून ताणें सांगलें धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया. धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया. गळाय नाका गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका गळाय नाका गळाय नाका. जायते जाणां म्हाका बेजार ना सांगूंक. हांगा किन्नी वळीत चड पयस ना, हांगा तो 4 किलोमिटर वय मू. काल पोरी म्हाका ऐकलें सांगलें नांव सांगूंक ती भियेली. अशें अशें आसा पुताक आमूच जायना तुमी मागा. हांवें सांगलें कितलें लागीं आसा खंय तावन उलयता किन्नी वळीता येवंक नाका. आतां किन्नी वळचें जायतें आसात. आतां सोदून काडी नाकात कोण आबा ती म्हणून. लागींच आसा पूण आमकां येवंक. देखून हांगा पळया न्ही देवा सशें आयल्यार जशें आयल्यार वाट उक्ती जाता भाव भयणीनो. देव हाका कितें म्हणटा, कितें वाचलें तुवें 15वी आनी 16वी वळ. देव ताका सांगता तूं एकलो आसा म्हूण भिये नाका, तुका आतां हांव कोणाक दिता पळया. तूं म्हजो वय विसरून काडलेलो सेवाक वय. पूण आतां देव ताका येयल्या कितें म्हणटा, दामास्का लागीं आसलेल्या अरण्याक पाटी वच. आतां फाटी वच म्हणटा तूं. थंय वच, थंय पावतस हजायेलाक आरामाचो रायकोसो अभिशेक कर. ताका अभिशेक कर. उपरांत निमशीच्या पुता जेहूक इस्रायेलाचो रायकोसो अभिशेक कर. पळया न्ही मेळ्ळो की ना रायाचो सांगात. वो देवाचो प्रवादी वय मू. देवान विसलेले ते राय तांकां कोण चलयता, कोण चलयता. देवान विसलां तर विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय तुजें केलाय. विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजे. आरामाच्या रायाकी आनी कोणाच्या इस्रायलाच्या रायाक ताका अभिशेक कर. अभिशेक कर म्हणटाना जबाबदारी कोणाचेर गेली.
प्रवाद्याचें काम, रायांक रायाचें काम. आनी देवाच्या परजेक इस्रायलांक सोलोंक निमणेकी ताका अभिषेक केलो. पळय कशी देवान वाटुकती केली. साबार पड कितें आमी आमच्याच माथ्यार घालता सगळें. आतां सगळीं हांगा दैवीक मिसां सोलोवन सगळें म्हज्याच माथ्यार हांवें घाल्लें सोलोंक जाता सांगा. पळय देवान कश्यो वाटो दाखयल्यात. उतार दिवचे भाव आसात, गायन करचे भाव भयणी आसात, वाचूंक वैक मग सगळें हांवें तूं पळय काले म्हणटा रोबोट जाल्लो जाल्यार न्ही गे त्या रोबोटाक आनी म्हाका आनी कांय फरक आसता गे. रोबोट तो एंटनी रॉबर्ट आज कोण करयता. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितान ही वो भावार्थ वो बरोस ही पातयेन आसूंक जाय. हांव समय एकवटलां तर कुडी समय विस्व एकवटलेल्या वेळार हर एक विस्व कितें करता एकामेकाच्या गरजांत पावता वय मग. त्याच भशेन हांव समय एकवटलां तर एलियाक तेंच सांगता तूं म्हजे समय एकवटलाय देखून आज तुज्या गरजांत पळय हांव आसा मात्र हांव तुका वाट दाखयता. आनी देवान वाट दाखयली ताका. देखून तीच वाट देव तुका आनी म्हाका आमकांय दाखयता. जर तर आमी त्या सरस प्रजे एकवटांत रावता ताच्या उतरा प्रमाणे जियेता मात्र न्ही ताजे सशीन धांवून येवन ताजी साला घेवंक आमी कशी व्हरता तर खंडी जावन तुज्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या गरजांत देव आमकां पावता. देखून हो इस्सू करपा जोडचे खातीर आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास सरस प्रजे दोन जियोंक आमी करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. Kaniklo घेऊन आम्ही आयल्या बापा मोकळून बिताव देव तुका भक्तीपणाचो गुर्तो बापा स्वीकार तू करे बापा. काणिको घेऊन आम्ही आयल्या बापा मोकळून बिताव देव तुका भक्तीपणाचो गुर्तो बापा स्वीकार तू करे बापा. म्हज्या भावानं आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपूत सभेच्या दावाक सर्वीस पौर मानून घेऊ. सर्गीच्या भोवमोगळ्या बापा आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास संपूर्ण तरान तुजेर दवरन सदांच तुमच्या गरजांत पावताय मात्र आमच्या समेत वासाय देखून तूं समकार राखताय सांबाळताय म्हणलें समजून जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक थंयो भाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून ते सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर हांव खार म्हणजे उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गी तुका जय ओन सर्गी तुका जय ओन सर्गी तुका जय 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 ओन सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओन सर्गी तुका जय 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 ओन सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपल्याच कुशन कस्टमरान सोसूंक वेचात ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतोस गोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापाजीच्या मरणासून ताच्या पुन्हा जिवंतपणासून मी भक्तीपूण उडास करता म्हजी वित सोंडे चडवची काल्स तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिवन आसता जेजूची कोणार कसवतेला आमी समेस्तांक पवित्रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रिती म्हणजे विस्तारलेले तुझे पवित्र म्हणजे देव पर जसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवंदा मुळखाल्या बावट तसो आमचो बावट घट खातीर कर तसे एक वाडान आमी जय शंकर तसं दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळेत मुखामोळ पळोवंक तूं फाव कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाची म्हाज्या संगाती बगन धर्मदूतान सर्व काळें तुका मानवलें आनी सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्याची सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुमिया सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां तशेंच आमची पापां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सताच्या कोट्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशेंतले मारेकार केस्त्या पिडेशिडेंतले सदांच तुमकां निवार दया कोण ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोतेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी आज जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मधामळ्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमतीक आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ तुमचे तारच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो तुमचे सुवास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकळूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकळूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता हांव ती आमच्या जरतेनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशें कुडींक बल्याकेन वकात तें जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. जेजुये तुवें घिये काळजान म्हज्या जिये आशेता हांव सवच्या तुका. जेजुये तुवें घिये काळजान म्हज्या जिये आशेता हांव सवच्या तुका. तुझलाय कांसर्गेंचे पेवन तांबगोंचे तुझलाय कांसर्गेंचे पेवन तांबगोंचे देवी सक्ती सदा करचे. कांसांगे सोमया तुका हांव आशेता जिणयेक म्हज्या सदा तुका लालता. मासारता तुझ्या पोस्तो म्हाका सोमिया जाय तुजो संगा म्हाका. काळजांगे सोमिया तुका
आशिता जिणयेक म्हज्या सदा तुका लागलेता मांसा रक्तान तुज्या पोसतो म्हाका सुमिया जाय तुजो संगात म्हाका प्रार्थुया मंगळा बापा आज परत तुझ्या उतरावरून तुवें आमकां नितळ करून पवित्र जावंक वाट उक्ती केली मात्र आनी आनी सदांच तुज्या कुशा प्रमाणे जिवन जें कितें तुका मानवता तेंच करूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे बरें आदारून त्या जिविताक साक्षावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपत वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सेवच्या त्या जेवणाच्या जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरसांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या बाबा नित्यानंदान ताच्या कुटुंबाच्या सहसान्यांचेर तशें सांगा येवन देवाचे उतर आयकून जेजूक वळखल्या सर आमच्या भाव भयणांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो ओ सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची ओडका